जो हॉल पंचायतीची फंक्शनाक आमी दोगी जाण वचपाशिल्ले आनी अशें ताका हांवें सांगलें आनी म्हाका दिसता की त्या नंतर की तो त्या फंक्शनाक गेलो. त्यानंतर दुसरें एक फंक्शन अटेंड केलें ताणें आनी त्या नंतर सादारणशे 11 पावणे 11 जाले आसत जाय की रमभवन म्हाका फोन लावपाचो प्रयत्न केलो. म्हणजे तेन्नाच हांवें फोन ऑफ केल्लो आणि रोखडेच म्हाका म्हजी मिसेस सविता तेवडकर हांणी म्हाका सांगलें की अशी अशी घटना घडली आसा रमभवन तुमकां फोन केल्लो आसा की क्षणभर जो आसा न्ही की कितें करप आनी कशें मागीर हांवूच बदीर जालो. मान्य करपा सारकी गजाल न्हीच न्ही ती. आनी मागीर अचकीत मागीर आमी दोगी जाण मागीर हॉस्पिटल ती सगळे कार्यकर्त्यांनी बाकी सगळे जमिल्ले आशिल्ले आनी अत्यंत म्हणजे वातावरण इतलें शोकाकूल आशिल्लें की कोणीच मान्य करूं शकना अशा तरेची जी गजाल घटना आशिल्ली. आनी पण ती गजाल घडली आनी काळाच्या पडद्या आड आसतना आमचे बाक्कल लक्ष्मण गेले हें आमकां मान्य करचें पडलें. पण हें मान्य करता आसतना की ताजे संदर्भांत त्यो गजाली आसा की बाक्कलाक आमी लक्ष्मण बागेक आमी विसरूंकच शकना आमचो कार्यकर्तो ताजो सुस्वभाव म्हणजे कोणा कडेन तशी म्हणजे उर्मटपणे उलयलो केन्ना तरी अशे बाबतींत ताजें केन्नाच घडलें ना की एखादी गजाल जर ताजे बाबतींत स्वताक घडली जर जात न्ही सोशीत वृत्ती आसा न्ही की सोशून घेवप की आज म्हणजे एक काळाचे सामान्य कार्यकर्तो ते नगरसेवक ते नगराध्यक्ष ह्या कालखंडाक सुद्दां जे आसा न्ही की बाक्कल बाबान जी कोणाक उर्मटपणेन उलयलें किंवा कोणाक तरी तापयलें कोणाक तरी कितें केलें की कोणाक तरी अशें म्हणजे पयशांच्या हावरटपणान ताणें कितें केलें अशें एक सिंगल गजाल हांवें केन्नाच म्हणजे ते बाक्कल बाबाच्या बाबतींत आयकूंक ना. आनी उलट ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे एक अत्यंत म्हळ्यार म्हाका याद जाता की ह्या सगळ्या एकंदर प्रवासान जे आसा न्ही ताजी भाशण करपाची ताजी एक नाट्य कलाकार तो आनी म्हाका दिसता कितलींशींच नाटकां ताणें केलीं आनी अनेक वेळाचेर जेन्ना वेळाचेर तो सभेक भाशण करतालो जे आसा न्ही तो नाट्य कलाकार म्हणून जो आसा न्ही ताजी ती भाशा आनी बाकी सगळें जे आसा न्ही ते प्रभावीपणे जे आसा न्ही एखादो आमी म्हणटालो की राष्ट्रीय नेत्या सारके जे शब्द येवप आनी बाकी सगळ्यो गजाल करप आसा न्ही किंवा ताजे बाबतींत घडिल्ल्यो म्हणजे सामान्य मनीस आसून सुद्दां जे आसा न्ही की एक भाशणाचेर ह्या सगळ्या गजालीचेर अत्यंत प्रभुत्व आशिल्लो अशा प्रकारचो कार्यकर्तो आनी ताजे मुळे केवळ ते नाट्य संस्कार ताजेवर घडत गेले आनी तातूंतल्यान हे सगळ्यो गजाली घडल्यो आनी त्यामुळे ताजो इम्पॅक्ट जो आसा न्ही ताज्या भाशणाचो इम्पॅक्ट ताजो सुस्वभावाचो इम्पॅक्ट तांणी ताजे सगळ्यांत गजाल म्हणजे कशें की लोकांची म्हऱ्यांत वचून तो काम करप. म्हणजे म्हाका दिसता 2012 हांव मंत्री आसतना त्या वेळाचेर जे आसा न्ही की इतली लाडली लक्ष्मी बाकी ज्यो तेन्नाच योजना येताल्यो आसा न्ही की ताका जमना आसलें जाल्यार तो ताका धरून जो आसा न्ही ऑफिसान काडटालो ताजी विशय सोंपय म्हाका दिसता अशा बेचक लोकांक हाडून जो आसा न्ही काम करतलो. आनी म्हाका हल्ली तो म्हाका म्हणटालो आपण एक सुद्दां काम म्हणटा हांगा दवरूंक ना लोकांचें म्हणजे उदकाचें लायटीचें बाकी सगळें कसल्याच प्रकारचें काम दवरूंक ना. आनी विशेश करून जे आसा न्ही की म्युन्सिपालिटीचे जे कर्मचारी आसा ताणें म्हाका सांगलें की एखाद्या वेळाचेर चर्चा करता आसतना की ताजे एक गजाल लक्षांत समजा ताजे म्हऱ्यांत जर एखादो मनीस आयलो आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो ताजें कशें की कांय अशे अधिकारी हांव पळयले म्हणजे म्हाका म्हजी याद जाता की म्हज्या वेळाचेर तो बुगडी आशिल्लो आमचो अरविंद बुगडी आसा की तो डायरेक्टर आसून सुद्दां प्युनाचे सारके वचून ती टेबलार वचून काम करपाचें आसलें आनी तशाच तरेची म्हणजे तातूंत हांव बाक्कल बाबा पळयतालो. बाक्कल बाबाच्या बाबतींत जे आसा न्ही एखाद्या तो कोणाक हें करता नाशिल्लो की आदेश सोडनासलो की तो स्वताक ती वचून ती टेबलार घेवन येतालो. म्हणजे बारीकपणान वचून जे आसा न्ही त्या कर्मचाऱ्या कडल्यान सुद्दां तें काम करून घेवप आनी ताजें काम जावप जें आसा न्ही हो ताजो मथार्थ आसलो आनी तोय ताणें गजाली केल्यो. आनी ह्यो सगळ्यो अशे विविध गुण आसा ताज्या भाशणाचे आसूं दी काम करपाची शैली आसूं दी की म्हाका दिसता की हांगा नगरपालिकेक सुद्दां जे आसा तो ताणें म्हणजे म्हाका तो झपाटून लागतालो म्हणजे एखादो विशय जो आसा न्ही एखादो विशय तो सोंपोवपा खातीर नगरपालिकेचो आनी नगरपालिकेचे समजा रंबाब आसतलो बाकी सगळें आसा ती नगरपालिकाची बिल्डींग कंप्लीट जावची हो ताजो हें आशिल्लोच आनी आपूण आसतना कंप्लीट जावपाक जाय की अशे जाग्यार ध्यास जाय आपल्याक संदी मेळ्ळा आनी ती म्हणजे फाटल्यान लागून तो करप आनी ती तांणी कंप्लीट केली आनी त्या म्हाका दिसता नवीन बिल्डिंगेक तो बसलोय बी आनी त्यामुळे ताजी ती समाधानाची गजाल ती घडली आनी तातूंतल्यान म्हणजे ताका
फुडले बाबतींत सुद्दां विचार आसतलो की हांगा अशें तशें जे सगळे गजाली जातले. हे सगळें करता आसतना की तांणी स्वताचें आपलें घर आसतलें ताजे कडेन केन्नाच तांणी लक्ष दिलें ना. त्यामुळे आमी हल्लीच आमी विनय बाबा आमी सगळे बशिल्ले एक दीस अशें पळय, अरे बाबा तुजो म्हणजे तूं आतां जनतेचें करता तर ठीक आसा म्हणून सांगलें, पूण तुजें कितें कशें कितें काय म्हणजे तुजें घर आसतलें, बाकी संवसार आसतलो, बाकी कशें कितें आसता. आमी सादारणशे एक 2-3 वेळ केले की ताका बसून समजून सांगपाचें, म्हणजे तो त्या मुडाक आयिल्लो मागीर. म्हणजे नाय म्हणटकीच ना करुया तें, सर सांगता आयकुया तें, अशें मुडाक आयिल्लो. आनी त्यामुळे ते करता करता म्हणजे म्हाका एक गजाल लक्षांत आयली ती म्हणटकीर ताणें पूर्णपणे आपल्या आरोग्या कडेन हें सगळें करता आसतना दुर्लक्ष केलें आसा. म्हणजे कांय गजाली की रंगबाब म्हाका सांगतालो की फाटीं जेन्ना कोरोनाच्या टायमाचेर त्या वेळाचेर सुद्दां जसो की ज्या वेळाचेर तो बरो ना जालो की त्या वेळाचेर सावन तागे आरोग्या संदर्भात ती कांय गजाली कॉम्प्लिकेशन आशिल्ले त्या वेळाचेर. आनी त्यो गजाली तांणी म्हणजे नंतरच्या काळार आपूण फीट आसा अशें धरून जे आसा तांणी दुर्लक्ष केलें आनी ताचो परिणाम जो आसा न्ही आज हो सगळ्यो गजाल घडली आसा. त्यामुळे हांव सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन सांगपाक की आमी सगळे कुटुंब आसा की आज बाक्कल आमचे कडेन गेलो हें आमी मान्यच करूं म्हणजे केन्ना केन्ना दोशी आमकांय दिसता की आमचे बरोबर आसून सुद्दां जसो न्ही ताका आमी सारके गायड करूंक शकले ना, ताका सांबाळपाक शकले ना अशें. केन्ना केन्ना एखादे कार्यकर्तो तसो वागता म्हणजे तो पूर्ण समर्पीत भावनेन आसा न्ही, म्हणजे ताका जर अशें सामाजीक हें जर तकलेक चडलें आसा जर जायत ना, ताका स्वताचें भान बीन उरना. आनी तशांतलो म्हाका दिसता बाक्कल की ताणें पूर्णपणे भान म्हणजे आपलें घर कुटुंब बाकी सगळें हें सगळें सोडून जें आसा न्ही जनतेचें हीत आनी सर्वसामान्य मनशांनी आपूण कसो जितलो की त्याच दृश्टिकोनांतल्यान तो सतत विचार करतलो. त्यामुळे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमी बोध आमी घेवपाक जाय. एखादी गजाल घडली तातूंतल्यान निश्चितपणे बोध घेवपाक जाय. आनी हांव तर म्हणून आसा न्ही की आज आमचे माननीय मुख्यमंत्री ताणें एक कन्सेप्ट जो काडलो की चॅक्ड बाय दोतोर. आनी हो कन्सेप्ट विचार करता आसतना की पूर्ण गोंयचें कुटुंब अशें विचार करून जो आसा न्ही की प्रत्येक नागरिकान चॅक करपाक जाय असो आग्रह धरलो आसा. त्यामुळे आमी पूर्ण गोंयचे विचार करुयाच, पूण करता आसतना आमी कार्यकर्ते आसा न्ही भारतीय जनता पार्टीचे जे सामाजीक क्षेत्रांत काम करपाचे दुसऱ्या संदर्भांतले बरे वायट्या संदर्भाचें चिंतन करपी आमी लोक आसा न्ही, आमीच जर अशें देपाळ्ळे आसत जर आमीच जर कोलमडले आसत जर जायत न्ही जाल्यार त्यो गजाली ज्यो सरकार ज्यो विचार करता किंवा आमी सगळे मिळून जे विचार करता ते काम करपाक खूब कठीण जातलें आमकां. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव सगळ्यांक मागता की निदान हांव तर एक दर वर्साक जे आसा न्ही मुद्दम म्हणजे म्हाका मागीर केन्ना केन्ना लोक विचारतात तूं आज कितें बरो नाशिल्लो म्हणून गेलो काय कितें ना, म्हणजे हांव खंयच्याय परिस्थितींत वर्सांतल्यान एकदां फूल चॅकअप जे करून बेळगांव करून आमी येता. कोण केन्ना मदीं मदीं संजीव तळये सारके किशोर बाबा सारके या रे म्हणून सांगता आमी चॅक करून येवया रे अशें म्हणून सांगता. म्हणजे म्हाका एक खात्री पडटा आसा न्ही की परत एकदां चैतन्य की आमकां हेल्था संदर्भात कॉम्प्लिकेशन कांय ना, आमी काम करपाक तयार आसा अशें तरी विचार घडटा. त्यामुळे निश्चितपणे जे आसा न्ही की आमी फुडल्या काळांत जे आसा न्ही की अशें जाहीर कॅम्प घेवन सुद्दां जे आसा म्हणजे अशें सार्वजनीक जे आसा न्ही हाचेर आमी आमचे ब्लड टेस्टींग बाकी सगळें जे गजाली आसा करुया. त्यामुळे जे जे आमच्या हेल्था संबंद तक्रारी आसा त्यो ज्यो प्राथमीक स्तराचेर आमकां कळ्ळी आसत जर जायत न्ही त्यो निरसन करपाक आमकां खूब बऱ्यो जातल्यो की आमी बाक्कल बाबाच्या कडच्यान एक आमी म्हणजे हें दवरुया की अशा प्रकारचे निश्काळजी बाकी सगळें करून उपकारना आमकां परवडचें ना. आतां तातूंतली एकच गजाल जमेची गजाल म्हणजे की तो लग्न जाल्लो बाकी सगळे गजाली आसा की ती गजाल जाली, पूण तरी आसतना म्हाका वायट दिसलें की आपल्या म्हाताऱ्या आवयक जो आसा न्ही तो असो अर्द्यार सोडून गेलो तो. म्हणजे घर तशें पूर्ण सेटल जालें ना. हांव इतलेंच म्हणून की त्या घराची काळजी त्या आवयची काळजी ती आमी घेवपाक जाय अशें म्हाजें सुद्दां मत जालें. ती आवय आमची सगळ्यांची. म्हणजे तो बाक्कल जर सोडून जरी गेलो जाल्यार आमी निश्चितपणे जे आसा न्ही निश्चितपणे हांव म्हणून की एक सादारणशी बारीकशी आमी एक कमिटी काडुया की किमान आमी म्हयन्यांतल्यान एकदां तरी त्या घराक वतली, एकदां तरी आवयची खबर घेतली, तिजी दुखणें बाकी सगळें आसा न्ही तें आमी तिका आवयक जे आसा न्ही की आपलो पूत गेलो ना जाल्यार सुद्दां आपल्या भारतीय जनता पार्टीचे सगळे असंख्य कार्यकर्ते आसा आपल्या पुता सारके आपल्या फाटल्यान उबी आसा. म्हणजे ती तशी खूब वर्सां जगतली अशी ना, पूण तरी जो पर्यंत जगता जाल्यार आपल्या पुताचें जे एक समाधान जें आसा म्हणजे जरी गेलो जरी ताका काळजी घेणारे की आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा अशा प्रकारचो भाव थिंगा दिवया. आमी परत एकदां म्हजे वतीन म्हज्या सगळ्या कार्यकर्त्या वतीन आसा न्ही की आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सगळ्या परिवाराच्या वतीन आसा न्ही की तांच्या आत्म्याक शांती मेळूं जी आसा न्ही ताका स्वर्गांत जे आसा न्ही बरें ताका एक शांती लागू दी अशा देवा कडेन मागया. परत एकदां म्हज्या वतीन सगळे म्हणे श्रद्धांजली ओळखून म्हाज्या वतीन शब्द पळयता. सामके नस आमकां असो आघात दिवन बकल आमचे मदून गेल्ले आसात.
हांव म्हज्या परिवारातर्फे तशेंच भारतीय जनता पक्षाच्या प्रदेश कार्यकारिणीच्या वतीन तेंच्या आत्म्याक शांती लाभोवची मागता, देवा कडेन प्रार्थना करता की तांकां ज्या जाग्यार आसा तांकां बरी आत्म्याक शांती मेळो. बकलाच्या बाबतीन आमी जाणात एक सामान्य कुटुंबान जल्माक आयिल्लो एक भुरगो सदांच समाज सेवेचें व्रत घेवन धडपडत रावतालो. इलेक्शने केन्ना दोळ मुखार दवरनासलो, पण आपूण कितें तरी आतां सरान म्हणल्या प्रमाणे लोकांची कामां करप, समाज सेवा करप, मेळ्ळें घेवन येवप, आमदाराच्या ऑफिसान बसप, तेका कितें प्रॉब्लेम आसल्यार ते आपूण सॉल्व करपाचो प्रयत्न करप, असो धडपडी व्यक्तिमत्व. खंय तरी समाज सेवा करता करता राजकारणांत उतरलो आनी नगरपालिकेन नगरसेवक जालो आनी नगराध्यक्ष जालो. आनी मनशाचें भाग्य कशें आसता तें पळया. नगराध्यक्ष पदाचेर आसतना तो आमच्या मदींतल्यान गेलो. अवघे काही दीस तेजें नगराध्यक्ष पद आसलेलें, पण ते गेले. पण जेन्ना नगरसेवक जालो किंवा नगराध्यक्ष जालो म्हणसतना तेजो स्वभावा मदें बदल आमी केन्नाच पळयलो ना. खूब सामान्य, एकच अत्यंत जसो पयलीं आसलो पळय तसोच. कोणाकय रिस्पेक्ट कसो दिवप, भाऊ भाई म्हणले शिवाय कोणाक आदारान कशी उलो मारप. नगराध्यक्ष जावन सुद्दां अरे तूं फर्स्ट सिटीजन, भाई हें आज आसा फाल्यां ना, ही पदां आज येतलीं फाल्यां वतलीं, आमी पयलीं आसले तशेंच आसा, तुमचो आशिर्वाद आमचेर आसचो, अशी वाक्य उलोवन दुसऱ्याचें मन जिखपी. बल्सान सपोज जर 100 रुपया जरी आसत जाल्यार सुद्दां ते कांयच चिंता करनासतना मुखार कोण जर मागत किंवा कोणाक गरज आसा अशें दिसत जाल्यार ते आपले काडून दिवपी असो दानशूर व्हडलो श्रीमंत न्ही तो, कारण अत्यंत गरीब कुटुंबांतलो भुरगो आमी पळयला. कारण मांडार जेन्ना पळय तेंचे वताले तेन्ना आमचो पयलीं दिसान पारिवारीक संबंद त्या कुटुंबा कडेन आसा. कारण तेंचें मांडार जें देवाचें जें काम करताले तेंचें तें आमचें हें. पूण ती आपली जी पळय पयलींची स्टायल आसलेली काम करपाची, लोकां मदीं मिसळपाची, बारीकपणान वागपाची, लोकांक रिस्पेक्ट दिवपाचो, हो तांचे कडल्यान आमी शिकपा सारको आसलो. आयज खरेंच आमच्या परिवाराचो एक बरो सदस्य, सामान्यांतलो सामान्य सदस्य आमचे मदलो गेल्लो आसा. परत एक फावटी म्हज्या परिवारा तर्फे आनी म्हज्या पार्टीचे तर्फे हांव तांकां आर्गां ओंपतां, देवा कडेन मागतां की तांच्या आत्म्याक शांती मेळो. तशेंच आतां सरान म्हणटा त्या प्रमाणे आमी सगळे भारतीय जनता पक्षाचे परिवाराचे सदस्य आसात. आमी एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय की आमी आरोग्य हें सगळें आमचें म्हत्वाचें आसा. जशें म्हणलें वता हेल्थ इज अ वेल्थ. आमी एक गाडी घेतात 5 लाखाची 10 लाखाची आनी तेजे टायम टू टायम 3 म्हयन्यांनी 6 म्हयन्यांनी किंवा 5,000 जालें की आमी तेजे सर्वीस मेंटेनन्स करतात. पण आमी आमच्या बॉडीचें चॅकअप करता कितें, आतां सरान सांगल्या प्रमाणे आपूण बेळगांव वचून करता. अशें आमी सगल्यांनी, कारण केन्ना वचपाचें हें कोणाच्या हातान ठरलेलें ना, पण आपले तरेन तरी आमी सगल्यांनी प्रत्येकान एक प्रण घालून घेवचो की आपल्या हेल्थाचो रेगुलर पिरियडीक मेडिकल चॅकअप करचो, जेणे करून कितें जर आसत बारीक सारीक गजाली त्या टायमाचेर त्यो ट्रिटमेंट घेवन प्रिवेंशन जावन त्यो बरी जावपाक शकतात आनी फुडलो आघात कितें जावपाचो तो कंप्लीट बंद जावपाक शकता. म्हणून आमी सगल्यांनी, जशें तेजी आवय आसा, भाव आसा, भावाची परिस्थिती खूब बिकट आसा, आवयची परिस्थिती बिकट आसा, आनी ज्या तरेन तेज्या अंतीम दर्शनाक लोकांनी सबंद काणकोणच्या लोकांनी आमी पळयलें त्या दिसा जे अंतीम दर्शन घेवपाक लोक कशे आयले. मनशान आसतना जे बरे जर कर्म करीत जाल्यार गेले नंतर म्हणटात की अंतीम दर्शनाक जे लोक येतात तेजे वयल्यान तुजी पॉप्युलॅरिटी आनी तुजे लोकां मदें वागप जें कशें आसा हें तेजी प्रचिती आमकां त्या वेळाचेर आयली. आमी थंय पळयलें लोकांचो एक वताचो दंपार आसून सुद्दां प्रत्येक जण बकलाक आर्गां ओंपपा खातीर थंय येताले, ताका पळोवपा खातीर येताले आनी प्रत्येक जाणाचे मनांतल्यान रडटाले की कोणूच बिलीव करपाक रेडी नासलो की बकल गेलो म्हणून. हांव परत एक फावटी तांकां आर्गां ओंपतां, देवा कडेन मागतां की तेंच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी तांकां श्रद्धांजली ओंपतां सगळ्यांक. आमच्या सगळ्यांचेर येयत अशें केन्ना सपनां सुद्दां आमी कोणी चिंतलें ना. आयज BJP मंडळाच्या तर्फे आज बाक्कलाची शोकसभा आयोजीत केला. सर डॉक्टर रमेश तवडकर, बाकी कावन्सिलर सगळे कार्यकर्ते हांगा जमले आसा. सडनली रातची 10 सुमार कोण तरी भुरगो म्हागे शॉपाचेर धांवट येयलो, ते गांवचोच म्हाका याद जायना पूण, आनी बाक्कलाक गाडयांक घालून हॉस्पिटलांत घेवन गेलो म्हणपाक लागले. अनएक्सपेक्टेड कितें कांयच, तो बरो आसलो तेन्नाच सरान सांगले त्या प्रमाणे तो
प्रोग्रामान न्हू ह्या प्रोग्रामाक गेल्लो हांवूच म्हाकाय बी त्या प्रोग्रामाक पळयल्लो पूण म्हाका वचपाक मेळना जालें सर पावलो ना त्या प्रोग्रामाक पूण तेणी त्या प्रोग्रामाक एक बऱ्यापैकी सुंदरशें भाशण तेणी केलें सरांचे जे पयशे ते त्याच भुरग्यांनी सराच्याच बाकलाकच धरून तेंच्यानी ते ग्रांट मेळून घेयले सरा कडच्यान आमगे सिस्टमूच तशी आहा गांवची जर कोणाक कितेंय जरी जालें जाल्यार आमी फाटफूट पळयनासतना रोखडेच धांवता आमी त्या वेळाचेर आनी तेन्ना म्हाका कळना फुडें हांव रोखडोच मोटरसायकल गेलो आनी फास्ट चावडेर येवपा येयलो हॉस्पिटलांत चावडेर पावता थिंगच कळ्ळें की म्हाका स्टॉमक सोडून गेलो म्हणून खूब वायट दिसलें कारण कितें चिंतलेंच ना कितें घडोवंक शकता अशें म्हणून बाकोलो म्हागे ल्हानपणासान फ्रेंड आमी एक बरोबर बसपी एक बरोबर उठपी बिजनेसा प्लॅनिंग करपी सगळे आमी ल्हानपणासान दोग फ्रेंड नंतर जेन्ना राजकारणाचे जेन्ना ताका मना जालें आपूण कावन्सिलर जावचें त्या वेळाचेर नंतर आमचे थोडेशे एकमेकाचे विरोधी ह्या हितूंतल्यान गेले पूण आमी केन्नाच गांवां आमगे सिस्टमूच तशी आसा आमी गांवा भितर केन्ना राजकारण दवरना राजकारण हे राजकारणाच्या वेळाचेर बाकी वेळाचेर आमी सगळे कितें गांवचे प्रोग्राम आसा जेन्ना जेन्ना हांव खंयच्याय स्टेजीर आसता जावं खंय आसता आनी बाकीले बरोबर आसता तेणी म्हाजी प्रशंसा करप ते कितल्या लोकांक पळयलें आसतलें आनी हांवें तेजी प्रशंसा करप केन्नाच आमी एकमेकाचें नांव घेवन एकमेकाची प्रशंसा केली की केन्नाच सोडून जाल्लें तो कावन्सिलर जालो ते आयज पर्यंत तो एक BJPचे कार्यकर्तो हांव BJPचे कार्यकर्तो सरा कडेन सर आमच्या मुखारच बसलो आसा हांगा 5 वर्सां तेज्या कसल्याच गोश्टी केन्नाच इंटरफरन्स केली ना एक कावन्सिलर जालें की ते प्रत्येक फ्रिडम आसपा पडटा ते काम करपाक दिवपाक पडटा आनी सर मुखारच बसलो आसा केन्नाच सराक सर अशें करना तें गेलें हांव तुजे क्लोज आसा तो तुजो क्लोज आसा इतली तेका बेदी नाका अशें केन्नाच म्हणना सर ज्या पद्दतीन तेका मानतालो खूब बरें दिसतालें तो तेजे वाटेन वचत वयतालो हांव म्हाजे वाटेन वचत वयतालो जेन्ना जेन्ना सरान आमकां एक सर तेजे बद्दल कितली आपुलकी सरा आसली ती म्हाकाय बी खबर आसा हांव ल्हानपणासान तेजो मित्र आसल्या कारणान हांवें केन्नाच तेका कसलोच अडगळ हाडपाचो प्रयत्न केलो ना सरान आमकां म्हाजे मुखार एक प्रपोजल दवरलें सर तेजे बद्दल खूब चिंतता हें म्हाकाय खबर आसलें कारण आमी दोगूय BJPचे कार्यकर्ते आनी आमगे सिस्टमूच तशें आसा की आमी एकमेकाक दुखोवन एकमेकाक त्रास करून कितें करप ना हेजी सरान म्हाजे मुखार प्रपोजल दवरलें हांवें सरान मान्य केलें कित्याक सराक तोवूय जाय हांवूय जाय ह्या हितून आमी वसत गेले केन्नाच तेका वार्डा भितर रमा आसा सायमन आसा कितले जाणी आसा आमी BJPचे सगळे कार्यकर्ते आसा केन्ना तेजे बद्दल कितें एक वायट शब्दान सुद्दां हांवें केन्ना उलयलें ना आनी उलोवपाची गरज बी नासली कारण कितें आमचे भितर केन्नाच बी नासलें राजकारणा पुरतेंच आमचें हें आसलें पूण सराच प्रपोजल तें मान्य करून आमी वसत रावले चल पूण अशें केन्ना चिंतलें ना की तेकाय आडखळ हाडना ना तेणी म्हाकाय केन्ना आडखळ हाडना ना तो जाणच आसलो की सरान जें आपल्याक उतर दिलें आसा तें उतरपणे चलत वयतलें म्हणून पूण अकस्मात जो न्यूज जालो अकस्मात जें आयकूं येयलें तेतूंत सगळ्यांक म्हाकाच न्हू आख्खी काणकोणच्या लोकांक दूख जालें अशें घडपाक नाकासलें आमकां कोणाकच तेका आदार करपाक एक संदी सुद्दां तेणी दवरली नासतना अकस्मात आमचे सगळ्यांतलो ना जालो जशें आमकां BJP मंडळ BJP काणकोणचे एज ए नगराध्यक्ष म्हण आसलो तेजो आख्खे काणकोणाचें दूख जालें तें आमच्या समाजाचेर मोठ्या प्रमाणांत दूख जालें आमी आमच्या समाजाचो एक लिडर वगडायलो म्हणजे जो वेळोवेळा आमच्या समाजाचे कितले कार्यकर्ते वेगवेगळ्या गांवांतले तेका प्रोग्रामाक जावं आनी खंय आपयत रावताले आनी तेजे कडच्यान जर वेळ येयली जाल्यार सरा कडेन पर्यंत पावपाचें हांव जसो पाव घेवन वयता तशें तेजे पर्यंत सरा कडेन वचपाचें आनी आपआपल्या गांवांतलें काम करून घेवपाची जी संद तेणी केलें उगडायलें लोकांक तेणी आदार करून दिलो आनी म्हाका एक दूख जाता ज्या दिसाक आमच्या समाजाचें अशें न्हू बादशा सारको आनी कितलेशे आमगे कॅथलीक कम्युनिटीचे लोक सुद्दां त्या वेळाचेर जितले दूख ते बी व्यक्त केले आनी रडले हॉस्पिटलांत सुद्दां रडले ते पळय सुद्दां खूब वायट दिसलें कारण तो त्या लोकां पर्यंत आपल्याचे पावपाचो तो प्रयत्न करतालो तांकां बरोबर घेवन वचपाचो प्रयत्न करतालो आयज आमी आमचो समाजाचो एक लिडर वगडायलो आसा बरोबर आमी BJPच्या मंडळाक BJPचे आख्खे काणकोणाक आमकां सरान ज्या पद्दतीन जावं सरवणबाई ज्या पद्दतीन सांगलां तें आमी वगडायत बसले आसा हांव ह्याच वेळाचेर देव मल्लिकार्जुना कडेन मागता ज्या जाग्यार तो आसा तेज्या आत्माक बरी शांती दिवची आनी आमी सरान जें म्हणलां त्या हेजे प्रमाणे आमी सगळे एक रावन
तेजी फॅमिली खरीच ह्या वेळाचेर ताका फॅमिली अत्यंत गरजेची गरज आसा. तांकां आमी पावपा जाय आनी आमी एक तशीच एक प्लॅनिंग करून केन्ना कशें आमी ताका पावपा जाय, कितें पर्यंत आमी तेजे पर्यंत पावयपा जाय हेजेर आमी सगळे विचार करून हांव परत एकदां तेज्या आत्म्याक शांती मेळची अशें देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. भारतीय जनतान हो आमचो बाकलाचो शोक सभा घडोवन हाडला आनी हाका आमचे मदीं आसात आमचे काणकोणचे लाडले आमदार तशेंच गोंय राज्याचे मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर तसोच सेक्रेटरी बाब सर्वानंद भगत हेर सगळे आमचे कावन्सिलर्स पंच सरपंच हिंगा सगळे येयल्ले बाकलाच्या मोगान म्हजे इश्ट अनिश्ट. आयज खूब दूख जाता. आतांच प्रभाकर बाबान सांगलां खरेंच बाकल हो म्हजो खूब क्लोज आहलो आनी आयज म्हाका दिसता कंप्लीट सारके 5 वर्सां जाता तो निवडून येवन आयज कावन्सिलर जाले जाल्यार. कित्याक 20 तारखे इलेक्शन जाल्लें आनी 22 तारखे कावंटींग जाल्लें आनी आयज तेजे 5 वर्स कंप्लीट जाता. तेजो सामको तेजो सपना पासून चिंतूंक ना की अशें करून आमी तेका एका शोकसभा करतलो म्हूण. कित्याक सदांच तो कितें वायट बरें आसता म्हाका शेअर करतालो. एवरी टायम तो सांगतालो आपल्याक वयर सकयल जालें जाल्यार दूख घरांतलें दूख जावं भायलें दूख जावं जें आमच्या कामाच्या वयल्यान पासून कितें आसा तें म्हाका सदांच शेअर करतालो आनी सदांच सांगून चल यार आमी मातशें सरा बरें वचून उलोवया सरा मातशें सांगया. आनी हें तेगे मनां आसता कित्याक तो जाण आसलो ज्या टायमार आमी गेले दोगोय आनी सराको मागले ती वस्त आमकां मेळटाली. आनी वॉर्डाक तेणें इतलें काम केलां की एक तो आपल्या गेलो स्वता कांय चोयनासलो केन्नाय घराचें जशें सरान आतां सांगलां सरान स्वताची भलायकी आसलो ती तें चोवपाक पावोंकूच ना. तो फकत व्हडा कामां सगळ्या लोकां कामां ऑफिसा पासून तो केन्ना हांव म्हणटा तेका अरे तूं तें फॉर्म पासून एक इनकमचो हें पासून फॉर्म आपूण स्वता भरतालो. कित्याक तेका कितें जालें हांव म्हणटा तेका चोय तुका कितले ते भुरगे आपूण तेंका बरें रे म्हूण सांग म्हूण तुका कितें आमी उलोवपा रावताय तुकडे दुसरे लोक कितें रावताय ना सायमन बाब तेशें न्हू तें सॉरी पात्रांव तेशें न्हू तें कितें जाता आमच्या लोकां आपल्यान करप हें तेंच्या मनां लागता आनी आपल्याक ती खुशी भोगता की तेंगे तें आपूण बोल्लें अशें म्हणून. सो हें तेगे आपुलकाय आसलेली खरेंच सांगपाक खूब दूख जाता. कित्याक जायतें आमी चिंतलेलें आतां जीं कामां आतां उरल्यांत वो जायतें कितें आसलेलें तेजें बरेंपण जावपाचें आसलेलें. सरान सांगलें तशें जायतें उलोवन आमी तेका बोगले हाडलो आनी बरेंपण करपा जाल्लें. पूण देवा नशिबान तेजे नशिबान देवान तेका आयज आपयन वयलो आनी कांय कामां आमगे उरलीं. मागता तो आज स्वर्गीय राजा आसतलो तेका स्वर्गीय सूख फावो जावच्याक सदांच जें तेणें काम केलां आनी बरें काम हें आसा तें गूण आमचे मनां आसता तेज्यान उत्तले. तेची आवय खरेंच बरी ना. हांव वयता बिका एक फावटी तरी वचून ती जाप करून येता. कित्याक ती म्हाका आयज न्हू पयलीं आमी ल्हानपणीसून आमगेर येवपी आनी आमी ती हितून व्हड जाले आमकां ल्हान आसतना तेल बील काडलें. सो तो एक मोग आनी आपल्या चेड्या भशेन ती म्हाका मानतात आनी हांव मुगे आवयचे भशेन करता. सो मुगे आदार सदांच आसतलो सदांच सांगता तेशें करून खरें हें बरें काम केन्ना आमचें तेजी वचून खबर घेवप भारतीय हेजे पासून एक कमिटी काडून पासून खबर घेवप तेंकांय दिसतलें भावाचें तेजें बरें पडना केन्ना कितें जाय सांगना. पूण हांव सदां वचून खबर घेता तशें करून तेंची हाडटिल्यान आमी रावचें मागता जें कोणाचें लागीं जाता तांकां सपोर्ट करपाक कोचचो आनी इतलें सांगून तेका स्वर्गीय राज देवान फावो करचें मागता. आनी आयज जो दीस जो आज आसा आमी आमच्या लक्ष्मण बाब बाकल बाबाची शोक सभे खातीर आमी सगळे आसात. केन्नाच चिंतुना की आमी आयज हो असो दीस आमकां मनोवपाक पडटलो म्हणून. म्हाका याद जाता की 2011 हांव 15 वर्सां फाटीं वयता. ज्या वेळार पैंगीण मतदारसंघ काणकोण मतदारसंघ हे 2 आशिल्ले आनी 12 हो एक मतदारसंघ एक जाता अशें जेन्ना लक्षांत आयिल्लें त्या वेळार आमच्या आमदारान म्हाका खबर आसा की आगोंद म्युनिसिपालिटी ह्या एरियेन जेन्ना आमचे जे जुने भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आसले तांकां भेट घेवपाक 2011 हांव भोंवतालो सगळे
अशा वेळार हांव भोंवता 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 पाळोळी जेन्ना पावलो, जेन्ना बाकालाक मेळ्ळो, बाकाल बाबान म्हाका पाळोळ्याक आमी भोंवले, सगळे भोंवले 15 वर्सां फाटीं. हे जर तशें हांव खूब कितें करूं शकतालो असो ना, पूण एक आढावो घेतालो की कितें जावपाक शकता, कितें जावपाक शकता अशें करून. त्या निमित्ताल्यान 2011 जेन्ना आमचे इतलो सादो मनीस तेणी लायफान भरपूर कश्ट घेतले, म्हणजे खूब प्रयत्न केले की खूब धंदे केले, थंय यश येवना. पूण एक यश आयलें ताका की लोकां भितर, लोकांच्या मनान, काळजान घर करपा खातीर जें यश आसता तें ताका मेळ्ळें. आमकां दुख्ख जाता की ह्या भरलेल्या हितूंतल्यान जे आसा तो एक राजवटींतल्यान वयता आसतना तो अर्द्यार आमकां सोडून गेलो, सगळें गेलो. जें तेगेलो लोकां कडेन संपर्क, लोकांक काळजांक हात घालपाचो जो एक स्वभाव आसलो पळय न्ही, तेणी त्या निमित्तान तेणें कितें केलो की सगळ्यांचें मन जिखून घेतली. आयज असो राजकारणी, असो कार्यकर्तो, असो मनीस लाभप, मेळप, जावप जें आसा तें खूब कठीण आसा. हांव म्हज्या परिवारा तर्फे, म्हज्या वैयक्तीक नाती जे तेजे कडेन आसलेच, हो प्रवास जो आसा तेजो आयज हांगाच थांबलो. पूण जर आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणून, मंडळ म्हणून किंवा आनी कितें म्हणून जर तेंच्या परिवारा खातीर जर कितें करतले, कितें करपाक सोदता जाल्यार म्हजोय वांटो जो आसा तो अवश्य थंय आसतलो हें हांव आयज सांगता. आनी बाकल बाब जो आसा तो आयुश्यभर जो आसा, आमी जो पर्यंत आसा किंवा हांव आसा की म्हज्या मनान हो लक्ष्मण बाब हो जो आसा तो आसतलो. तेणी जें जशें सर्वानंद बाबान म्हणलें की आपल्या कडेन कांय ना जाल्यार दुसऱ्याक काडून दिवपाचें हें हांवें पळयल्लें आसा. तेणी अक्षरशा लायफ जें आसा ह्या पद्दतीन जगल्या. तेणी आयज जर आमी पळयलें न्ही, तेणी स्वता खातीर केन्ना विचारच केल्लो ना. हांव कोणा कडच्यान कितें करतलो, कमयतलो, कितें करून लोकांक टोपी घालून हांव हें करतलो अशें केन्नाच तेणी पळोवंक ना. मे बी आसत कदाचित लोकांक वेगळो अनुभव आयलो, पूण प्रत्यक्षान म्हाका जर न्ही 15-16 वर्सांचो जर हांवें म्हजो संबंद जो तेजे कडेन आसलो जाल्यार म्हाका तो केन्नाच दिसूना. सो आमी ह्या भारतीय जनता पक्ष म्हूण काम करता आसतना किंवा वैयक्तीक रित्या काम करता आसतना म्हाका तो खूब लागींच्यान जाणवलो, मनाक खूब भावल्लो. अशें दिसूना की अचानक तो एग्जीट जातलो म्हणून. ज्या वेळार तो गेलो, म्हाका जेन्ना 11:15 सुमार एक कॉल आयलो की अशें अशें जालें. म्हजो पयलीं कॉल रम बाबा गेलो, मागीर विशाल बाबा गेलो, मागीर इवन सराकय गेलो. खरें काय कितें एकट्यान सांगलें हय म्हणून सांगलें, तरी विश्वास बसना, 3 जाणां कॉल केला. सो अशें जावपाक शकता काय कितें. पूण जशें म्हणटा तशें सर्वानंद बाबान म्हणलें की जशें गाडयेची आमी सर्विसींग करता जाल्यार आमी रुटीन केन्ना कोणाचें कितें येवपाक सांगपाक जायना. सो आमी सगळ्यांनी हेजी काळजी घेवया, कित्याक आमची बी जबाबदारी, आमची कुटुंब आसा, फॅमिली आसा किंवा परिवार आसा. कोण केन्ना कितें जायत सांगपाक जायना. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी हेजी जतनाय घेवची. आनी म्हज्या परिवारा तर्फे जें आसा परत एकदां हांव म्हज्या मित्र लक्ष्मण बाबाका आर्गां ओंपता. आनी तो ज्या जाग्यार खंय आसतलो तो थंय तरी तो सुखी समाधान आसचो इतल्या देवा कडेन मागता. आयज आमी बक्कल हाजी हेज्या शोकसभेक हांगसर सगळे जमले आसात. आमचे काणकोणचे मिनिस्टर डॉक्टर रमेश तवडकर सगळे कार्यकर्ते. हांव आयज हांगसर मुद्दम उलयन बक्कला खातीर की 2012 जेन्ना हांव भारतीय जनता पार्टीचो काणकोणचो मंडळाचो अध्यक्ष जाल्लो, त्या वेळाचेर हांव सतत हें वयता आसतना बक्कल हो लोकां पर्यंत कसो वयतालो हो हांवें म्हाज्या प्रत्यक्ष दोळ्यान पळयला. पारवाळ ह्या वाठारांत प्रत्येक घराडें वचपाची संदी कशी तो सोडिनाशिल्लो. जावं ती लाडली लक्ष्मी म्हणा, जावं ती गृह आदाराची म्हणा, प्रत्येका घरा घर वचून तेणें फोन करतालो. आनी आपली एक तेणें अशें हें तयार केल्लो की लोकां मदीं तो ज्या गांवांत लोकां मदीं सामको एक बरो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो असो तयार जाल्लो. खरेंच दूख दिसता की एक सादे पद्दतीन वागपी मनीस, कोणाकडेन केन्नाच मोठ्या आवाजान उलोवपी न्ही असलो कार्यकर्तो आयज आमचे मदीं ना जाला. सदांच तो मेळटा आसतना सायबा म्हणपी जावं कोणाक एक पात्रांव म्हणपी, कोणाचें नांव तो केन्नाच घेत नासलो असो कार्यकर्तो आयज आमचे मदीं ना. हें करता आसतनाच, हे भारतीय जनता पार्टी काम करता आसतनाच तेणें ताका 2016 आमचे काणकोणतल्या भारतीय जनता पार्टीचे एक उमेदवार म्हणून आमी थंयसर उबो केलो. आनी जबाबदारी आमच्या काणकोणच्या आमदारान म्हाजेर दिल्ली की ह्या वाठाराची ती जबाबदारी ती पेलपाची. अशा वेळाचेर हांव बाक्कलाक मेळ्ळो आनी ती स्थिती सांगली. आनी सतत म्हाका दिसता 1 म्हयनो हांव पारवाळ ह्या वाठारांत उरलो. आनी तेन्ना तेजी जें वागणूक
जे म्हाका मेळटालें पळय न्ही तेजी उलोवपाची पद्दत मेळटा पळय केन्नाच ताणें लोकांनी मातशें मोठ्या आवाजान उलोवप ना. जी स्थिती आहा ती म्हाजे फुडें मांडटालो आनी आमी ते विशयाचेर थंयसर चर्चा करताले. आयज बक्कल हांगा हें जावन आमकां खरेंच एक दोळ्याक अश्रू येवपा सारकी गोश्ट जाता. तेजे नंतर परत आमचो नगरसेवक जालो, ताका 3 संदी मेळ्ळ्यो म्हाका दिसता. नगरसेवक आनीक उपनगराध्यक्ष जालो तो आनीक नगराध्यक्ष ही तिनी 1 वर्साक ताका मेळ्ळी. म्हळ्यार कशें पळय ताका देवाचें हें आसलें काय कितें की ती प्रत्येकाक नगरसेवक जावपाक सुद्दां त्रास जाता पूण ताका 1 वर्साक 3 पदां मेळ्ळीं. म्हळ्यार म्हाका दिसता देवाचेंच हें ताका कितें तो जाय आसलो असो विशय जालो. जरी हें आसा पूण ताका बरी तरी आत्म्याक शांती दी मागया. आनी जो सरान आमकां जो विशय दवरलेलो आसा तेज्या घराडेन वचपाची, ताका आवयक मेळपाची. आनी एक अत्यंत गोश्ट हांव हांगसर सांगूंक सोदतां. ताका मनशाचीच गोडी न्ही, एक दिसाक ते एक कुत्र्याची हें पळय पेट्याची हें पळय ती तेज्या मरणाडेन तो वचून ते कडेन तितलें तो प्रेम ते कुत्र्याचेर सुद्दां करतालो तें सुद्दां आमी प्रत्यक्षात दोळ्यांनी पळयलां. तो बेश्ट हे कुत्रो असो सुद्दां असो सारकें स्पश्ट ते दोळ्यां मुखार हें करतालो की एक मनशाचें वागणूक तेणें एक जनावरा फुड्यान दवरलें तें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. ताका लागून ताका परत एकदां ताका हांव श्रद्धांजली हें करतां आनी तेजी सगळे फॅमिलीक बरें आयुश्य आनी बरें मजेन दिता. देव बरें करूं. उपस्थित सगळ्यांक नमस्कार. आज भारतीय जनता पार्टीन शोकसभा आयोजित केला. आमच्या बक्कला खातीर ही शोकसभा खरी वायट गजाल, दुख्खद गजाल. बक्कला खातीर कितें उलोवप ताका उतर मेळना तोंडाक. जरी लक्ष्मण पागे नांव असलें तरी आमचे खातीर तो बक्कल आसलो. मागे भुरग्यां खातीर तो बक्कल चाचो आसलो. प्रत्येक वेळार फोन केलो की म्हाका दिसता ताचे कडेन अर्दी उलोवप आनी अर्दी झगडपूच म्हगे आसतालें. आनी जशी आज ही शोकसभा आयोजीत करपा पडटली हाजेर आमकां विश्वास बसना आनी बक्कल आमचे मदीं ना हाजेरय विश्वास बसना. हांव पाळवळची जाल्ल्यान बक्कल हो आमगेलो फॅमिली मेंबर कसो घरांतलो. खूब वर्सां पयलीं जेन्ना हेमंतान रेस्टॉरंट घातलें जावं रूम बांदलें तेन्ना सगळें बक्कल फुड्या उबी रावन ताणीं सगळीं पळयलां. म्हणल्यार तें रूम बांदतना ताका कितें हेल्प जाय सगळो हेमंताक ताणीं भरपूर केला. आनी तेन्ना रेस्टॉरंट चलोवपाक पसून बक्कला आमी दिल्लें. म्हाका दिसता ताका 4 आणी पसून फायदो तेन्ना जालो ना. आमकां दिवपा सोडूच पण ताकाय कांय फायदो जालो ना. आनी ताणें आपल्या पर्सनल लायफाक कांयच केलें ना. तुमी पयर सगळे लोक गेलात तागे घरा कडेन ताजी परिस्थिती कशी ती तुमकां कळ आसतली. म्हळ्यार कावन्सिलर जालो जावं नगराध्यक्ष जालो ताणें आपलें अशें म्हणून कांय केलें ना. सदां ताचे कडेन उलयता आसतना म्हणटालें बक्कल आतां तरी लग्न जा मरे. आतां तूं नगरसेवक जालो, नगराध्यक्ष जालो, आतां तरी लग्न जा, तुगे फुडलो विचार कर अशें सदां ताचे कडेन उलयतालें हांव. जावया गे भाभी अशें सांगतालो तो म्हाका सदां. आनीक एक 1995 तागे खोपीक उजो पेटलो. म्हळ्यार हेमंताली बोटी पेट्रोल आसा तें तागे खोपी उरतालें. दिवाकर बाबा खबर आसतलें. असोच पाडव्या दीस आसले 25-30 वर्सां फाटली गजाल 95 सुमार. तेन्ना बक्कल ल्हान 15-16 वर्सांचो. तेन्ना सायकल घेवन आनी मोबायल बी कांय नात. धांवत तागेर खोपी उजो पेट्टगेर तागेर राम म्हणटा तो भाव सामको हें जालो जळ्ळो. सायमन बाबा बी खबर आसतलें. नाटकां सुरू आसलीं आनी त्याच दिसा तो उजो पेटलो. आनी अशी एम्बुलन्स गेली तरी आमी म्हणटात कितें जाली काय खंय अशें म्हणून. पण 1 मिनट भितर बक्कल पावलो सायकल घेवन. तेन्ना फोन बी ना. अशें जालें आनीक रामा आसा तो हांगा व्हेला मडगांव व्हरतात. आनी हेमंत मागीर धांवत गेलो. म्हळ्यार तेन्ना हेमंताली बोट आसली आनी तें डिजल काय पेट्रोल कितें तागे खोपी उरतालें. आनी तागे राम तें काडपा म्हूण चिमणी घेवन गेल्लो आनी तेन्ना तो उजो पेटलो. अशें करून तागे ती बोट चलोवपा पसून तागे व्हडलो भाव दिपक, हरीश, राम अशे 4 भाव ते. तातूंत भितर सारको बरो म्हणटा तो बक्कल एकटोच आसलो. 3 जाण म्हणटा तागेले अशे राम म्हणटा तुमी पळयलां सगळ्यांनी कशी ताजी परिस्थिती. 2 जाण भाव गेले. आवय आसा ती बरी ना. अशें आमगे तांगे घरगुती संबंद
आनी हेमंतान ताका जायते फावटी हेल्प केला आनी बक्कलानय आमचो धंदो तो मुखार सरतना रूम्स जावं रेस्टॉरंट करपाक आमकांय खूब हेल्प केला. आमी ताजी याद सदांच दवरतलीं आनी हाजे मुखारय बक्कला घराक आमचे कडल्यान हेमंता कडल्यान आनी म्हजे कडल्यान सदांच तागे आवय जावं भावाक सदांच हातभार लागतलो आनी आर्थीक मदतय लागतली. ह्या वेळार मागता ताज्या आत्म्याक शांती मेळची आनीक जी कितें ताजी स्वप्नां आसलीं ती हाजे मुखार पूर्ण करपाकय तो शकना, पूण देवा कडेन मागता ताणी थंयच्यान तरी ती आपली सगळीं पूर्ण कितें करची. देव बरें करूं. ह्या वेळार उतऱ्या नात, उलोवपा सारकी बक्कला बद्दल खूब आसा, पूण ह्या वेळार उतरां ना. देव बरें करूं. म्हण पागी जो नगराध्यक्ष आसलो ताच्या आत्म्याक शांती लागूं ह्या खातीर आमी सगळे एक कडेन जाले. आयज म्हाजे मुखार रमा नायक गांवकार आमचो चावडी वाड्याचो नगरसेवक आनी मुखार सायमान आसा, फाटल्यान धीरज देसाय आहा. पयर तांणी काणकोणच्या नगरपालिकेक दुसऱ्या दिसाक एक तातडीची शोक सभा घेतली आनीक मिनिस्टर सगळे लोक आसले त्या वेळार आनी थंय ताका शोक संदेशा भितर ताका स्वर्गांक बरी जागो दिवचो अशें मागलें. पूण त्याच बरोबर पयलीं सद्याक त्या वेळार धीरजान मागलें की तांची घराची परिस्थिती अत्यंत बिकट आसा. ज्या वेळार आमी ताज्या अंत्यदर्शनाक गेले त्या वेळार जें पळयलें तें पळोवन खंय तरी मनाक वेदना जाल्यो. खंय तरी दिसपाक लागलें एक नगराध्यक्ष पदा वयलो मनीस, एक पागी समाजाचो लिडर आनीक ताजे घरान वयतना कशी स्थिती कशी परिस्थिती. त्या वेळार सुद्दां हांवें म्हणलें की पागी समाजान खंय तरी आतां उबी रावचें. पागी समाजाची संघटना व्हडली आसा, पागी समाज खूब व्हड आसा. ह्या पागी समाजान अशा कठीण परिस्थितीचेर एक कडेन रावन सरान आतांच सांगलां की भारतीय जनता पार्टी आनी ताजे हे जे आसा एक कमिटी काडून हांव सरा फुडें सुद्दां उलयल्लो तें सगळीं पळयतकीर सरा सांगलें हांवें की पयली श्रद्धांजली जर ताका कितें जाय जाल्यार ताजी आवय जिते आसता म्हणल्यार ताजी आमी सगळी पळोवणी करप, ताका ताजी हें करप. कारण त्या वेळार जें एक दृश्य आमकां पळोवपाक मेळ्ळें, ताजो एक भाव आसलो तो अत्यंत वायट परिस्थितीन डेड बॉडी कडेन तो तकली मारतालो स्वताच्या भावाच्या मरणाचेर. ताका कांयच खबर ना आपूण कितें करता तें. अशा एक बिकट परिस्थितीक सांपडल्या ह्या लक्ष्मण पागीच्या म्हणजे बक्कल हाच्या पागीच्या कुटुंबाक जर आमी ह्या वेळार आदार केलो, हांव म्हणना पागी समाजान म्हणना, आमी काणकोणकार म्हणून आज हिंग जमल्या, काणकोणकारांनी जर ठरयलें जाल्यार ताजें कुटुंब खंय तरी उबी रावतलें. आनीक माननीय मंत्री रमेश तवडकरा कडेन म्हाजी एक विनंती आसा आनी त्याच खातीर हांव ह्या व्यासपीठार उबो रावलो. लक्ष्मण पागी आयज आमचे भितर ना, तो संवसाराक अंतरलो. धीरजा, रमन, सायमनान ताजे बरोबरच्या सगळ्यांनी लास्ट मुमेंटाक जो प्रयत्न करपाक जाय सरा आपण सगळें केलें. पूण सर तो तुवें सुद्दां पयर भाशणां सांगलें की तो भारतीय जनता पार्टीचो एक निश्ठावंत कार्यकर्तो. आमी महाराष्ट्र सबंद देशभर पयलें जर असो जर कोण कार्यकर्तो आनी जर पदार आसलो जाल्यार एक प्रोटोकॉल आसता, शिष्टाचार आसता. नगराध्यक्ष जाल्यार सुद्दां तो एक काणकोण सिटीजन, फर्स्ट सिटीजन, एक तिरंग ना जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचो एक झंड तरी तेजे हड्ड्यार घालपाक जाय आसलो, म्हणजे तेजे डेड बॉडीचेर घालपाक जाय आसलो. जाचे मुळे आमकां सगळें समाधान जातालें की लास्ट मरता मेरेन तो भारतीय जनता पार्टीचो किंवा काणकोण नगरपालिकेचो एक बरो निश्ठावंत मनीस उरलो म्हण. आयज गोंयांत किंवा गोंया भायर जाल्ले आसात, पूण गोंयांत ही पयली केस आसा की नगराध्यक्ष पदाचेर रावन एखादो मनीस ह्या संवसारांत अंतरता. माननीय मंत्री रमेश तवडकरा कडेन म्हाजी विनंती आसा, माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन ताणें ही गजाल घालची की इन फ्युचर कोणाक केन्ना कितें जाय सांगूंक जायना, पूण मानार आनी प्रोटोकॉला प्रमाणे जर तो नगराध्यक्ष, आमदार, नगरसेवक कोणीय आसत जाल्यार जो शिश्टाचार मेळपाक जाय, मानवंदना पुलिसां कडच्यान मेळपाक जाय. इतल्या खातीर म्हणटा पुलिसां कडच्यान सुद्दां आसपाक जाय, कारण तो काणकोणचो फर्स्ट सिटीजन, काणकोण नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष आसलो. हें आमकां कांयच पळोवपाक मेळना. आमी आनी वेळ हे सगळे विचार करपाक वेळय बी नासलो. सगळें अक्षरशा पयलें मंत्री तर अक्षरशा थंय रडटालो. एक वेगळी परिस्थिती थंय आसली. तेन्ना ताच्या कुटुंबाक तर आमी वयर काडयाच, पूण इन फ्युचर हेजे फुडें जर कोणाकय कितें जालें जाल्यार जो शिश्टाचार
ज्या पदार एक गरीब घराण्यांतल्यान तो नगराध्यक्ष पदाचेर जाता आनी थंय डॅड जाता तेन्ना जो शिश्टाचार सरकारान आनी समाजान दिवपाक जाय तो दिवचो. त्या वेळार हीच खरी श्रद्धांजली ठरतली. देव बरें करूं. तसेच आमचे आमदार, बाकीचे कावन्सिलर आनी आमचे सगळे भाव, तो म्हाजो हांव ताका 5 वर्सां म्हाजे बरें आसलो पळय तेन्ना ताका वळखतालो. हेजे पयलीं हांव ताका तितलें वळखनासलो, मात तेगे आनी म्हागे वळख कांय नासली. तेन्ना आमी फस्टूच आमी हिंगे हुबळी रावल्ले तेन्ना हांव आनी तो एक रुमा आसले. आनी म्हाका सांगता तो अशें तूं कशें हें तुगे कशें हें तेन्ना तूं कितें करता आपलें धंदो. हांवें ताका सगळें डिटेल सांगलें. तेन्ना तेगे बरो स्वभाव आसलो तेगे आसलो, कितें बरो स्वभाव आसलो. आमी केन्ना म्हाका तो म्हणपाक लागलो अशें जावं जायना गंदेश, तसो जावपा जाय, आमी एक एकवटान रावपा जाय, आमी एक समाजा मनीस आनी आमी बरें करून हें करया आनी आमी सरा बरोबर रावया आनी सरा आमी हाडया त्या टायमाचेर. आनी आमी सरान खूब हेल्प केला आपल्याक आनी सर आपल्याक केन्ना कांय म्हणना अशें तो आमी बरो रावया म्हणून. जेन्ना तो म्हाका आपल्या घरा कडेन परिस्थिती सांगपाक लागलो, आपल्या घरा कडेन खरें आपल्याक असली परिस्थिती आपल्याली आपल्याक समज कितें पयशे ना जाल्यार आपले उरनाय पयशे, आपूण असले त्रासां पडलो, गाडी गेली आपल्या हुबळी गाडी एक्सिडेंट जालो, आपूण तेन्ना खूब त्रासां पडलो. आपल्याक अरावंड 5 लाख रुपया भरले आपल्या त्या टायमाचे आपल्या अकाउंटार अरावंड 10 लाख रुपया कितें तरी आसले. त्या अरावंड 1999 कितें तरी म्हाका तेणें सांगलें. आनी आपूण इतलो पयशेकार पावलो, नंबर 1 आपूण पयशेकार म्हणून, कोण आपली गाडी नासली ते आपले आसले म्हणून. अशें आमी ते गेले रिलेशनान मागीर चालूच उरलें. मागीर परत आमी कोलवा गेले तेन्ना आमी अशें करून हांवें ताका एक सांगलें परत तूं लग्न जायना काय म्हणून. आनी आमी तेगे सरांनी आमी सद्दां तेगे फकाण मारताले लग्ना लागून. तुका आमी एक चेडूं पळयता, एक अशें लग्न जा आनी बरो संवसार कर. आतां आमी संवसार करता तुगे मागीर विचार बरो जातले. मुखार तूं तुवें जर अशें करून लोकां आमच्या पागी समाजा जर समज एक रिलेशन बरो जाल्यार तुका आमदार पूण सांगूं शकता म्हणून हांवें तेका फकाण करतालो आनी तेका म्युन्सिपाल्टीक फकाण करतालो. आनी आमगे सद्दां चालू झगडी बारीक अशें करून फकाण करून आमी दीस काडटाले. आमी खुर्चेर सायडीन तो म्हागेले ह्या वटेन आमी थिंग गेले तेन्ना दोगांनी उलयता फकाण करता. आनी आमी वयता तेन्ना पात्रांवाक खबर आहा साम फकाण मार. तो म्हणटा तुमी कित्याक फकाण मारता त्या परवा तुमी बेजार कित्याक जाता अशें म्हणून. इतलें तें मागीर आनी तेगे रिलेशन बरें आसलें. आनी पयर मागीर अरावंड आमी शुक्राराक आमी त्या बिल्लाचेर आमी सायन मारपाक लागले. आनी म्हाका म्हणपाक लागलो हेजेर मार गणेश हेजेर मार अशें आमी फकाणां सगळीं आमी हांव अमीत नादीन आनी आमी बसत आसले शुक्राराक. आनी मागीर 1-2 कितें तरी बूक उरलेले मारपाचे. तेन्ना तो मागीर म्हणपाक लागलो हे आतां नाका रे म्हणपाक लागलो 5 पिड्या म्हणपाक लागलो. आपूण म्हणपाक लागलो वयता म्हणपाक लागलो आपल्या म्हणपाक मातसो अर्जंट काम आहा म्हणपाक लागलो खंय तरी कोणा तरी मेळपा जाय म्हणपाक लागलो. आनी ते बूक थिंग दवरले हे पेपर थिंग दवरले आनी आमी उठल्यान येयले. हांव सोमारा मारया म्हणपाक लागलो कितें गडबड करता काय म्हणपाक तुमी आपल्या बेजार करता म्हणून आपूण सोमारा मारता म्हणपाक लागलो. सोमारा म्हणून मागीर हांव उठल्यान येयले. मागीर हांव अकस्मात म्हाका पावळे आसलो बावजी थिंगा कितें तरी बड्डे लागलो बावजीले. म्हाका पात्रांवान फोन मारलो. तो म्हणपाक लागलो अशेंच जालां भाकर उलयना म्हणपाक लागलो कांय दोळे बी ओपन बी कांय करना म्हणपाक लागलो. हांव थरथरोन हांव डायरेक्ट गाडी स्टार्ट मारलो डायरेक्ट हॉस्पिटलाक येयलो. हॉस्पिटलाक येयले तेन्नाच पयल्यार भितर गेल्यार म्हाका कांय ना. आतां हांव जेन्ना भितर गेलो तेन्ना मागीर पांयाक हांव कितें जाता म्हूण कळ्ळें. म्हाका घोळ येता काय कितें जाता काय मान दुखता कितें. हांव डायरेक्ट रस्त्यार येयलो. रस्त्यार रावलो हांव थिंगा. मागीर कोणाक फोन मारलो. त्या नंतर मनाक अशें दिसता कितें आतां जर हांव थिंग म्युन्सिपाल्टी गेल्यार म्हाका कितें दिसता म्हाका तो फुडें आसा अशें दिसता. येतालो थिंगसो आपल्या भाशेन कितें सांगतालो वयतालो. तांकां स्टाफाक सांगतालो बाय बाय बरें काम कराय हें कराय आमी आतां परत येयल्या बरें आसाय लोकांक विचार दुसरे भाशेन उरताय लोक सारके उरनाय अशें म्हूण सांगतालो. ते म्हणटाले तुगे काम बरें आसा तूं परत येतलो रे तूं टेंशन कांय घेयना पयशे म्हणना तूं येतलो अशें म्हूण ती तांकां स्टाफ सांगताली. स्टाफा आपले पडची अरावंड सोमारा तेणी मिटींग केली. स्टाफा सांगलें अशें तुमी कराय बरें करून काम कराय आमी फाल्यां बी खुर्चेर उरल्या बरें आसा अशें म्हणून अशें तेगे विचार आसले. जेन्ना आमी तेगे घराडेन पयर गेले तेन्ना ते घराडेन पयला तेगे टॉयलेटीचो इशू हांव सरा आपले इकले मागता 2 हातीन पांय पडटा सराक. तेगे एक समज जाता जाल्यार एक बरें तेगे घर तेगे घाल तेगे आवय अशी बॉम्ब मारताली आमच्यांनी सोंसू जायना. एक आवय जेन्ना आपल्या पूत वयता तेन्ना कितें जाता म्हणून ते जायना जाल्यार कंट्रोल करपाचें. जेन्ना आमी पात्रांव हांव सायन म्हणून पात्रांव सगळे गेले पळय आमी नादीन बिदीन तेन्ना ते जायना जालें कितें करता म्हणून कितें जाता काय कितें करता म्हणून दुकान रडपाक लागली. आनी आमी बी सगळे तेका हेल्प करतले आनी आमगे 1 म्हयन्याचो जो पेमेंट आहा पळय आमी तेगे आवल्या फोन दितले अशें म्हणून आमी सगळे करून आमी विचार केला. आनी म्हाका सर हांव तुका 2 वाटे मागता एक घर बांदून तेका दी कशें कर जाता जाल्यार आनी तेंका मात मेळोन तें कर आनी इतलें देव बरें करूं. लायक देव बरें करूं. लक्ष्य हो म्हाजो सामको फ्रेंड आशिल्लो
काळजांतल्यान हांव सकाळ फुडें 8 पाळोळ्या पावतालो आनी तो म्हागे वाट पळयतालो कित्याक निलेश तूं देवाकडे आयलो देवा कडेन मागलो मरे आमगे बी म्हणटालो 95 96 हांगा जाली हांव कितें जालो पाळोळेक शेणाचें सीट जावन पडलो आनी गणेश बैरेलीन थंय म्हाका एसटीडी घालून दिल्ली आनीक हो सकाळ फुडें येवन बसप आनीक गजाल सांगप अशें अशें बरोबर पांयवड म्हणल्यार कितें हें तें आनी ताका थंय बसप आनी हांवें पांयवड पळोवंक वचप पांयवड म्हणल्यार कितें तें खबर नाशिल्लें आनी त्या दिसा हांव पाळोळ्या 8:30 मार सणाचें पडलेलो सीट जावन आनी स्कुटर बीन सामकी बँड जाल्ली म्हणपाक तूं भिनाका आनी हेणी म्हाका सायकलीर बसयलो आनीक दिलाना हॉस्पिटल आशिल्लें हांगा गेल्यार गव्हर्मेंटान म्हणपाक लागलो वेळ जातलो आपणें शाळें वचपाक जाय म्हाका तेणें सायकली बसयलो आनी सगळी हाडून भितर लायली थंय परत पावयलो आनी तेन्ना रात भितर तेणें ती स्कुटर बँड जाल्ली खंयच्या हातोडी हाडून सारकेली धडेन बिडेन आनी ती दवरली आनीक म्हाका तेणें सायकल दिली घर वचपाक रातची 12 सुमार तेणें म्हाका व्हडा कडेन 2 जाणटे बरोबर येले आनी एक सायकल घेतली आनी तेणें सायडीच्यान पंढरीचो भाव उदय एक आशिल्लो मागीर तो दिलन एक आशिल्लो तो म्हणपाक तूं भिनाका गणेश भैरिली आमी सांगना म्हणपाक लागलो आनी ते राती भितर ती स्कुटर सारकेली धडेन बिडेन आनी गणेश भैरिली सांगला आनी तेणी म्हाका सायकल दिल्ली घर वचपाक तूं भिनाका म्हणपाक ही घेवन चलो आनीक हांव सकाळ फुडें परत 7 मार पाळोळ्या पावलो पयल्या हेणी ती कशी करून धडेन बिडेन ती सारको करून दवरलेली स्कुटर म्हाका बरें दिसलें आनी ती ताका बीन सांगलीच ना मागीर तेणी कितें तरी खंय पेंट बीन सारेन ती सारको करून दवरलेली म्हणल्यार म्हाजो इतलो काळजांतलो भुरगो कित्याक कमीत कमी 96 आमी फ्रेंडशीप म्हणल्यार तुमची BJP हातूंत तेगे इतली इनवॉल्व जाल्लो तो पण आमी ती फ्रेंडशीप धरून नाशिल्ली आमगे पयलींची फ्रेंडशीप आशिल्ली पयलीं साकून 95 साकून तेन्ना तेणी कोणी सांगलें पळय तें उजो लागलो म्हणटा पळय तेजी मागीर कळ्ळें म्हाका तेजी घराची हें जाल्ली म्हणून तें पूण हांव तितले भितर नाशिल्लो पण तो मागे हितून त्या खुर्चेर बसतालो तो म्हाका म्हणटालो कितें गणेश भैरेली बीन आपणें उलयन मरे म्हणल्यार अशें सर बीन आपणें उलयन मरे ना रे तूं घेवन बस तूं ते गल्लो बिल्लो तेजे कडेन दिता आनी हांव पाळोळें तो पांयवड पळोवंक वतालो पांयवड म्हणल्यार कितें तो म्हाका खबर नाशिल्लो म्हणल्यार पांयान बोट चलोवप अशी हांव तेन्ना चिंत्तालो पण तेणें म्हणलें वचून पळयना म्हणपाक लागलो आनी ताका हांव त्या एसटीडी बसयलो तेन्ना त्या तेन्ना एसटीडी काणकोणा 2च एक आतां शेखर म्हणून घेवन बसलेलो हांगा आमच्या हांगा आनी एक पाळोळे गणेश भैरेलीन घातली म्हणल्यार आमगे तेन्ना इतली क्लोज आशिल्ले पयर म्हाका 40-45 वर्सांची क्रिकेट चलताली हांगा ग्रावंडार आगोंद म्हाका म्हणपा निलेश तूं येना मरे आपण्या म्युन्सिपाल्टी पळोवया मरे म्हणपाक लागलो तूं तेन्ना थंय तें आपण्या सीट दिवन तूं थांवता आपण्या सीट पळोवया म्हणून हांवें म्हणलें येता रे येता कित्याक पोटा लागून आमकां धांवचें पडटा म्हणलें मेळना म्हणलें हांव सकाळीं गेल्लो सांजचो पावता म्हणलें पावलो जाल्यार येता म्हणलें पयर भायले आगोंद मेळो म्हणपाक लागलो आनीक भायलो म्हणपाक लागलो बक्कल म्हणल्यार म्हाका बक्कल म्हणल्यार लक्षांत येना आनी ही जेवच्या हें केल्ली फुगडे प्रोग्रामाक गेल्ली आपण्या मेळो म्हणपाक लागलो थंय आनी नाटकाय साई वचूंक जाय म्हणपाक लागलो आनी येयलें घराणें म्हाका म्हणपाक लागली हॉस्पिटलांत गर्दी आसा सारकी गर्दी आसा म्हणल्यार म्हाका म्हागे घरा एक दीस कितें जाल्लें खबर उरना हें म्हणपाक लागली कितें तरी जालां म्हणून हांव मागीर गेल्यार हेतून उरलो चली ती नवोदया साकून येयल्ली तेजे फुडें उलयलो आनी तूं जेव काय म्हणलें तें दनपार सुद्दां जेवलें नाशिल्लें तेदो म्हणल्यार एकट्यान फोन केलो ताका कितें काय म्हणल्यार तुमगे हेड गेलो म्हणपाक लागलो हेड गेलो म्हणल्यार हेड कोण गो म्हणल्यार हें बक्कल करता म्हणटा बक्कल म्हणल्यार म्हाका तितलें लक्ष येना मागीर देवाकर बाबा खबर आहा पाळो कितलो तें रावलो तशें बक्कल मागीर कळ्ळें लक्ष म्हणून हांव लक्ष्मण म्हण नाशिल्लो हांव लक्षा म्हणटालो आनी तो म्हाका माळेशी म्हणटालो केन्ना तेणें म्हाका नांवान उलो मारला म्हणल्यार म्हाका इतलें वायट दिसलें म्हणल्यार रातभर न्ही राती सुद्दां तुमी शोक सगळो दवरलो म्हणल्यार म्हाका भायर येयन म्हणल्यार म्हाका मायक दिता मुगो म्हणलें जाल्यार हांव येता म्हणलें आतां म्हाका खरेंच मागीर दुख्ख व्यक्त करूं मेळ्ळें म्हाका तुमचे खातीर तुमकां देव बरें करूं आनी तेगे आत्म्या शांती लोक म्हणटा इतलें फक्त देव बरें कर एक आमचे मदें आहाय काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे मंत्री तशेंच बाकीचे सगळे कावन्सिलर आनी बक्कलाले बरे म्हाका सगळे फ्रेंड तुमी जाणा आसतले बक्कलालो म्हाका दिसता 22 तारखेक जल्म जाल्लो 22 तारखेक तो परतो कावन्सिलर जालो आनी आज 22 तारखेक म्हाका दिसता तेगेली शोकसभा बी सगळी तिनी डेटी एकूच जाला दिसता म्हाका 22 तारखेक लकी आसली ताका आनी म्हाका दिसता हे आज आमी जी घेयला शोकसभा ती वायटूय अशी म्हणटा हांव म्हणटा जेन्ना हांव नाटकां बसलेलो नाटक चालू जावपाचेंच आसलें आनी सायमनान जेन्ना म्हाका फोन केलो बक्कलाक तो हॉस्पिटलांत हाडटाय कितें जाल्लो साम सिरियस आहा म्हणून ती गाडी पावची पयलीं तेंगेली हांव बक्कल म्हणटकीर नाटक सोडलो
आनी हॉस्पिटलान येयलो गाडी पावची आसली तेन्ना दोनी आमी दोगांय बरोबर पावलाय. आनी जेन्ना त्या गाडयांतल्यान काडला तेन्ना हांवूय सामकी पडल्या भशेन जालो तो सामको दवरपाक ते चौथीक जाण आसले म्हणटकीर हांवें आत जाल्यार बकल सारको बस रे म्हणून हें म्हाका दिसता तेन्ना ताका जीव नासलो म्हणून तसोच हेजेर व्हिलचॅराचेर घालून भितर वयलो आनी भितर म्हाका एकट्याक येयल्लो तेमी पयलीं आनी पळयल्यार ताका भितर व्हरता तेन्ना 1-2 मिनटांनी तेणें सांगलें तुका कांयच ना म्हणून नर्स सांगून म्हाका अशें तकली हालोवन दाखयली कांय ना म्हणून म्हाकाय समजलें मागीर दोतोर म्हणपा आपूण डिक्लेअर करता म्हणपा लागली. हांवें सांग मागीर बरें कर म्हणलें आमी भायरेन सांगलें अशें जालें म्हणून. म्हाका दिसलें तो जीव आसा हेका कितें तरी उपाय जातलो अशें म्हणून खूब ट्राय केली डॉक्टरान पूण कांयच तेजो उपाय कांय जालो ना. तसो रोखडो हांवें सायमनाक फोन केलो, सराक फोन केलो, सरा फोन बंद आसलो. मागीर सरा टिचरीक केलो, मागीर अशें करून कोणा फोन करून मागीर हांवें आपोवन हाडलो अशें जालां लोकांक खरेंच दिसना परती फोन करता. फोन घेवपा पसून म्हाका टायम नासलो. बक्कल हो तुमी जाणा आसतले बक्कल जेन्ना कावन्सिलर जालो तेन्ना नंतर आमी म्हणलें बक्कलाक तुका 6 म्हयने दिवया पूण जेन्ना दीस लागीं येता म्हणपा लागलो म्हाका पात्रांव आपूण चेअरपर्सन जातलो काय जावपा ना जातो मरे आपूण म्हणपा लागलो. हांवें सांग तूं कांय भिनाका तुका चेअरपर्सन करपा जबाबदारी आमी घेताय न्हू काय म्हणलें. त्या प्रमाणे तो चेअरपर्सन जालो आनी तें जातकीर ताका एक उमेद आसली सामकी काम करपाची कितें तरी बरें करपाचें म्हणटकीर आपूण एक ह्या बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन करता. हय आपल्यालें एक नांव उरचें अशें आपल्याक दिसता. हांवें तशें कांय ना म्हणलें तुगे नांव घालया मरे म्हणलें. दोगांय तुमी पागी समाजाची आसाय तुमगे दोगांनी नांव पड तेजेर अशें म्हणलें. आनी मागीर सराच्या फाटीं लागून म्हणपा तूंच तयार करपाची म्हणपा लागलो तुवें फाटीं लागून करपाचें हांवें सायमनान म्हणटकीर त्या प्रमाणे आमी त्या सराच्या फाटीं लागून ते बिल्डिंगेचें इनॉग्रेशन केलें. तेगे नांव नेम प्लेट पडली. तो इतलो खूश जालो ते आपल्या बिल्डिंगेचें काणकोण नगरपालिकेची बिल्डींग जालें आनी तेजेर तें आपल्यान नांव पडलें म्हणून सामको खूश जालो तो. तशें मागीर बिल्डिंगे इनॉग्रेशन करून पसून आमी थिंगाच बसपा लागले. आपल्याक एक थोडे दीस तरी त्या खुर्चेर बसपाक उमेद आहा म्हणपा लागलो आनी तो म्हाका दिसता 8च दीस त्या खुर्चेर बसलो. बिल्डिंगेचें काम पसून थोडें इनकम्प्लीट आसलें आजुनूय फर्निचराचें काम करताय चल तुका बसोवया त्या खुर्चेर म्हणून आमी COक फाटीं लागलें व्हरया थिंग व्हरया म्हणून हें आमी ऑफिस थिंग वयलें आनी ताका 8 दीस खुर्चेर बसयलो. पूण तेगे नशिबान तें कितें जाय आसलें पळय तें तेगे म्हाका कंप्लीट जालें अशें दिसता म्हणूनच ताका देवान आपयलें काय अशें म्हाका दिसता एक फाटी. तेगे सामकी उमेद आसली आनी सदां सांगतालो हांव ताका सांगतालो अरे तूं चेअरपर्सन मनीस मरे खंयच्या स्टाफा पळय आनी तें बरोवपाक तूंच कित्याक तें बरोवन दिता तेमकां म्हणून हांव डेली बेजार करता ताका. ना आपूण बरयता तें म्हणून त्या लोकां भायल्यान आपोवप आपल्यान बरोवन दिवप तूं टायम आमकां दी मरे म्हणून आनी त्या कोणाक आपय आनी तेमकां दी मरे इनकम सर्टिफिकेट फॉर्म भरपाक. केन्नाय कसो आयकना आसलो पूण ताका तें तेगेलें बरोवपा जाय आसलें. अशें खूब काम केलें तेणें. म्हाका दिसता बक्कलाच्या एकावंटाचेर 2000 रुपया पसून नासतले अशी परिस्थिती बक्कला एक चेअरपर्सन मनीस तो कावन्सिलर 2000 रुपया नासतले आनी तेणी 2000 रुपया पसून आपल्याल्या फॅमिली खातीर खंयचेंच काम केल्लें ना. तो कावन्सिलर जालो आतां ताका मानधन मेळ्ळें तें पसून तो जेन्ना गांवांत कोणी एक्सपायर जालो तें 10,000 रुपया तेन्ना तो थिंग दितालो म्हाका खबर आसा. म्हाका सांगो तो आपूण मानधन आपल्याक कितें मेळटा तें कोणी एक्सपायर जालो तेमगे परिस्थिती बी अशी बिगडलो. आज तेगे परिस्थिती तशीच जाली कित्याक म्हाका खबर आसा ह्या मनशाल्या एकावंटान 2000 रुपया पसून ना हें हांव जाणा. केन्नाय सायमनाक फोन करतालो केन्नाय गरज सायमनाक केन्नाय 5,000 म्हणलें 10,000 दिले परते 5,000 रिटर्न दिता तो 10,000 आपल्याक गरज ना म्हणून 5,000 परते रिटर्न दी अशें तेगे स्वभाव आसलो. कोणाकडेन मेळ्ळो आज सर ताका कितलो हेल्प करपाक तयार आसलो पूण केन्नाय सराक म्हाका दिसता तेणें अशें सांगलें ना आपल्याक हेल्प कर अशें म्हणून सांगलें ना. आनी अशेंच एक म्हाका मातसो अडकलो तो तेन्ना हांवें ताका सांगलें शुक्रार दिसा सांगलें तुका कितें गरज आसल्यार सांगा कित्याक फुडें म्युन्सिपालिटी इलेक्शन आसा कित्याक सारकें जावपा ना तें तेन्ना तुका कितें हेल्प जालें हांव दिता म्हणलें. पात्रांव तुका सांगपा ना कोणा सांगतलो म्हणपा लागून हें तेगे लास्ट म्हाका मेळोन म्युन्सिपालिटी मुखारच तुका सांगतो म्हणपा लागून कितें आसल्यार पूण तो बरो सांगोकूच पावलो ना. हांव तेन्ना तो जरी आमचे मदीं ना तरी तेगे आत्म्याक शांती मेळो हें हांव देवाडेन मागता. आनी सरान जशें आज सांगलां आनी गंदेशान सांगलां दुसरें सांगता आमी पणजे वयता आसतना गंदेशान दोगांकूय बरोबर व्हरप कित्याक
आनी म्हाका मातशी ती संवय आसात एकमेका तो म्हणटा तूं येवपा ना मरे इलेक्शना हो इलेक्शना येवपा ना अशी दोगांनी झगडी जावन घालप आनी थिंगसान हिंग पावता पसून दोगांनी तें झगड सरा खबर आहा तें सगळें आनी सर सदां म्हणटालो तें झगडनाय रे एक जालें तुमी अशें म्हणटा सर अशी पसून आमी इतलेच टायम पास करता तेमच्या फुड्यान दोगांच्या फुड्यान म्हळ्यार सामको खरो येता पसून आमगे दीस कसो गेलो तो कळना आसलो पणजेसान वचून येता पसून दीस कसो गेलो तो कळना आसलो इतले बरें आसलेले हांव आतां तुमचे सगळे कार्यकर्त्याळे मागता जें गणेशान सांगलां तेजी घरां आमी गेले पळय म्हाका पयले दिसा गेले काय हांव तेगे आवय रडटाली इतली घरां ती वेवस्था आसा पूण कांयच घरां सारकी ना तेन्ना सगळ्या कार्यकर्त्याळे सराडेन मागता तेगे तें आमी घर जाता तितलें बेगीन उबी करचें आतां पावस लागीं पावत येयलो जात जाल्यार आमी एक तेगे सगळे दीस जातकीर पावस येवची पयलीं करया कित्याक कारण तेमचे कडेन कांयच ना अशें हांव जाणा सायमन जाणा तेमगे एक 10,000 पसून तेमगे घरां आज रुपया मेळपा नाय ह्या परिस्थितीन त्या घरय सारकें करूंक शकपा नाय कांय ना तेन्ना आमी फुडाकार घेवया आनी हें तेमगेलें घर आमी एक उबी तरी करून दिवया कित्याक तेगे आवय आसा तेगे आवय म्हणल्यार आमगेलीच आवय तेन्ना हें सगळ्या एक आव्हान करता आनी म्हागेले 2 शब्द पुरो करता देव बरें करूं. लक्ष्मण पागी उर्फ बक्कल याच्या श्रद्धांजली निमित्त आमी जमिल्ले आसात. बक्कलाचो म्हजे कडेन संबंद हेतूंतल्यान आयलो ज्या टायमार आमगे दोनी मतदारसंघ एक जाले त्या टायमारच्यान म्हगेन ते संबंद आयलो आनी बरो मन मेळावून स्वभावाचो केन्नाय आमचे कडेन फकाणां करप. फक्त एक गोश्ट म्हळ्यार म्हजे कडेन केन्नाय सुद्दां एक 4-5 दीस आसतना सुद्दां दोनी म्हाका म्हळें अरे आपल्या एक दीस रामनगर वचया मरे चल थंय व्हर आमी वचया आमी म्हणप अरे व्हरया वचून मौज करून येवया एक दीस. आमी सिद्धार्थ आमी बरे पद्दतीन ते गेले हे करताले पण असो कार्यकर्तो असो वयर आयलो की नगरसेवक जालो नगरसेवक जालो आनी नगराध्यक्ष जालो. ह्या कार्यकर्त्यांच्या इतली हें आसता की एक हें आसा सैनिकाच्या हेतूंत सुद्दां एअरफोर्साचो हें आसा जर हें पडल्यार कोता येता खंयचे जे विमान पडल्यार कोता येता पण पायलट मरपा येना कित्याक पायलटाक इतली शिक्षण दिल्लें आसता की तो तसोच कार्यकर्तो असो तयार जाल्लो आमगेलो बक्कल तो आमच्या हेतूंतल्यान गेल्लो आसा. त्याच्या आत्म्याक बरी शांती मेळूं ही हांव देवा कडेन चरणी मागतां आनी जे सरान जें सांगलें त्या बाबतींत हांव त्यांच्या मनांतली जी चिंतिल्लें त्या हेचे कडेन हांव सहमत आसा. हांव कितें हेल्प करपाक तेजी तयारी आसा हें सरा सांगून हांव म्हाजी ताका श्रद्धांजली देवता. 2 शब्द. पागी समाजाचो एक बरो लिडर जाका आमी आयज गमयलो. बक्कल जेन्ना नगराध्यक्ष जालो तेन्ना म्हाका एक फावट मेळ्ळो तेन्ना म्हाका लागलो आमी दोगूय सामान्य मनीस आज बक्कल नगराध्यक्ष आसा आनी हांव समाजाचो अध्यक्ष आसा तेन्ना आमी एक मोठो प्रोग्राम आयोजन करया आनी तो म्हणटालो की खंयच्या हॉलाक नाका की जे मिनी कॉम्प्लेक्स आसा त्या मिनी कॉम्प्लेक्साचेर एक बरो प्रोग्राम आमी आयोजन करया हेजे फुडें अशें तो म्हाका सदांच सांगतालो. बक्कल एक बरो वक्तो. आमचे जेन्ना समाजाचे प्रोग्राम आसा की ताका भाशण जें तो उलयतालो ताका स्टॉप करूंकच कळना जाल्लें नंदेश ताका चिमटो काडटालो पूण आपली लायफ ताणें रोखडें स्टॉप केलें. सगळ्या समाजाच्या वतीन हांव ताका ह्या वेळार तुमच्या ह्या प्रोग्रामाक आर्गां ओंपतां आनी ताच्या आत्म्याक देव शांती दिवं अशें मागता. देव बरें करूं. आमचो बक्कल लक्ष्मण पागी हाच्या अशोक सभेक आमी जमिल्ले आसा. उपस्थित मान्यवर आमचे मंत्री सगळे कावन्सिलर बाकी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते केन्ना चिंतूना आमी कोणेच चिंतूना बक्कल आमचे कडल्यान असो अकस्मात वतलो अशें म्हणून. सरा लागून म्हजी आनी बक्कलाची खूब वळख आनी केन्ना मेळटा तेन्ना भाभी टिचर कितेंय म्हणटालो पण आमी खूब बरें मागतालीं सगळ्यांचे तुमचे कडेन असो मागतालो तसोच. आनी सगळे आमी कॉमन मनशां आमचे कोण राजघराण्यांतले हांगा कोण ना पूण ताका पळयलें की म्हाका सदां अशें दिसता सराचो म्हणा किंवा एक सामको म्हाका राजा भशेन दिसता. राज कुटुंबांतलो मनीस कसो दिसता ताची उलोवपाची भाशा सगळ्या कडेन बरें मन मेळूं पूण जे दुसऱ्या बद्दल सरा बद्दल तो इतलो भरभरून उलयतालो हांव म्हणटालें हो असो कसो उलयता
तो पूर्णपणे सराचे ताका कार्य आवडटालें आनी ते भारावन सदांच उलयतालो. म्हाका जर खंय भाशण केलें सुद्दां 15 मिनटांतल्या भाशणांत 5 मिनटां सराचेर तो उलयतालो. इतलें म्हणजे जशें सर ग्रावंड लेवलार काम करता तसो तो ग्रावंड लेवलार. आतां आमी सगळ्यांनी ते मरणा गेले कडेन तुजी खरी परिस्थिती पळयली. हांव चड उलयना, सगळ्यांनी तेंच उलयलां. कारण सगळ्यां कडेन तो कॉमन. तो नगराध्यक्ष म्हणून कोणा कडेन ताणें मोठेपण गाजयना. आमचे हांगा आसा तितले कावन्सिलर खरें तेच हेतूंतले आहा. कोणूच आपूण चॅरपर्सन म्हणून कोणाकूच गर्व इगो केन्नाच ना कावन्सिलर आसा. कारण तुमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आनी आमी देश सेवेक प्राधान्य दिवन जनसेवेकूय प्राधान्य दिता. हांव इतलेंच ह्या वेळार कारण बाक्कल गेलो हें खूब इतलें की हांव सुद्दां एक प्रकारचें भियेल्या भशेन जालें. आत्तां आशिल्लें आत्तां गेलो हॉस्पिटलांत जेन्ना रामबाबान फोन केलो आमी 10 मिनटां भितर थंय पावलीं. हांवूच गाडी चलोवन सरा घेवन गेलें कारण ड्रायव्हर नाशिल्लो तेन्ना. आनी जेन्ना आमकां दाखयलें की अशें जालें बक्कल उठ तूं कितें न्हिदला अशें तुगे न्हिदपा टायम न्ही हो अशें इतलें म्हणजे सांगपाक शकना. इतलें सारकें दिसलें की आमी घरान मनशां उठयना तशें उठोवचें आनी ताका बसोवचें चल या अशें म्हणचें. आयज ह्या वेळार एक रिक्वेस्ट करता म्हणजे हांवें अशें तुमकां म्हणलें की हांव भियेलें अशें की हांव आत्तां बक्कल नाशिल्लें आतां वतालें हांव आत्तां हांव उबें आसले कडेन उरतलें कितलो वेळ इतली आमची गॅरंटी ना. प्रत्येक मनशाची अशी परिस्थिती आसा. तुमी सगळे सराची इतले कार्यकर्ते सराचे पावला तुमी आसता. म्हणटा तुमकां कितें प्रॉब्लेम असले शेअर करात. तुमचे हेल्थाचे सरांनी सांगलां सराचें म्हाका भाशण चुकलां. सरांनी सांगलां आसतलें तुमकां की तुमच्या आरोग्याची काळजी पयलीं घेयात. खरेंच हांवूय घेना. हांव तुमकां म्हाका अधिकारच ना तुमकां सांगपाक. तरी आतां बक्कल वतकीर म्हाका 4 ब्लॉक मेळून ह्या मनशान केन्नाच चॅक केलें ना गा तेजी लिवर पिड्यार जालें म्हूण सांगलें. म्हळ्यार अशें दिसता की आमी सगळीं न्ही इतली रमलेली आसा आमची जनसेवेक. आमची सेवा स्वताची सेवा करपाक जी आमी विसरल्या ती थोडी आमी करया. आमी समाजा खातीर काम करता जाल्यार आमी वेवस्थीत आमचें आयुश्य जगपाक जाय. त्या भायर सगळ्यांनी मेळून मिसळून एकमेकाचें दूख वांटून घेवया. कसलें पर्सनल आसतालें खंयच किंतू दवरी नासतना हांव म्हणटा सर तरी तुमगे खंयचीय गजाल पर्सनल आसत जाल्यार सुद्दां ती आयकून घेवपाची मनस्थिती आसता. म्हाजे कडेन सुद्दां शेअर करपाक शकता. हांवूय खूब ओपन आसा. अशें न्ही की हांव ते पोस्टार बसल्या म्हणून हांव व्हडलेपणान रावता अशें केन्ना ना. तुमी सगळ्यांनी कसले प्रॉब्लेम असो शेअर एकामेका कडेन शेअर करा. सरा कडेन वचून उलया. कसलो हेल्प आसता खंयचे आमी जो पर्यंत एकठांय आसा तो पर्यंत आमी खरी लडपाक शकता खंयच्याय गजाली कडेन. सो सगळ्यां कडेन विनंती करता आमी सगळीं एक आसा. आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसा जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमचे बरोबर इतरांची सेवा करची. देव बरें करूं. आनी बक्कल बाबाक मागता देवान ताका सुख शांती लाभो त्या जाग्यार त्याच्या कुटुंबाची आमी सगळ्यांनी काळजी घेवप आमी सगळ्यांनी थारायिल्लें आसा. त्या पद्दतीन आमी सगळ्यांनी वागप. देव बरें करूं. नमस्कार. भारतीय जनता पक्षान आयोजित केल्ल्या आयच्या ह्या शोकसभेक उपस्थित आमचे मदीं आमचे मंत्री आसात तशेंच सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. सांगपाचें म्हणल्यार बक्कल हो एक मनमेळावू स्वभावाचो आसलो. गेली 5 वर्सां आमी जरी बरोबर आसली तरी सगळ्यांक खबर आसली की आमी ऑपोजिशन म्हणून. पूण जरी आमी ऑपोजिशनान जरी आसली तरी केन्नाच म्हाका तेणी मॅडम म्हणले शिवाय जाप केले शिवाय रावलें ना. खंय मॅडम करतालो हांव ताका म्हणटालें तूं म्हाका कित्याक मॅडम म्हणटा अशें म्हणून. हांवूय तुजें सारकेंच एक कावन्सिलर म्हणून आसा. ना मॅडम तशें न्हू तुका मॅडमूच म्हणपाचें अशें म्हणटालो तो म्हाका आज खरेंच खूब दूख जाता. कित्याक गेल्ली शुक्राराकच हांव सायमन आनी बक्कल आमी तिगाय बरोबर आसली. हांवें ताका म्हणलें बक्कल तुगे एक इंटरव्यू घेवपाक जाय आसलो एज अ चॅरपर्सन म्हणून तुका कशें दिसलें खुर्चेर बसून अशें म्हणून. हांवें ताका फकाणां केल्ली. म्हाका म्हणपाक लागलो ना मॅडम म्हणपाक लागलो. आपूण म्हणपाक लागलो फुडली फावटी इलेक्शनार रावतलो आनी 100% आपूण जिखतलो ही म्हाका खात्री आसा. पूण आपल्या चॅरपर्सन पद हें नाका हा म्हणपाक लागलो. आपूण कावन्सिलरच म्हणून लोकां मदीं रावतलो अशें तेणी आमकां सांगलें. हे तेजे शेवटची उतरां. तेजे नंतर आमचो संपर्क येयलो ना. तेणी शेनवार आयतार जालो आनीक मंगळाराक तेणी मिटींग बी काडली आनी हांव ताका सदां म्हणटालें तूं इलेक्शनार रावपाचो. हय हांव रावपाचो. हांव कित्याक रावपाना. हांव 100% जिखतलो 100%. हांव म्हणटालें ताका तूं इतले खात्रीन कशें सांगता. हांव खरेंच सांगता इतल्या कावन्सिलरा भितर इतली क्लोज हांव चडशें कोणा कडेन उलयनासलें. एक हेमंत बाब आनी हो बक्कल एक उलयतालो म्हाजे कडेन चडसो.
हांव तशें म्हणना तुमी सगळे पाड अशें म्हणना पूण ते उलयताले ते सांगता आनी हांव ताका म्हणलें ना कित्याक येवचें ना हांव येतलोच 100%. तूं इतली खात्रीन कसो सांगपाक शकता. ना म्हणपा लागलो आपल्यान म्हणपा लागलो हे केलां ते केलां अशें म्हणटालो. आनीक हांव म्हटलें हय इतली तूं खात्रीन सांगपाक शकता. हय हांव सांगपाक शकता पळय आपूण 100% जिखतलोच म्हणटालो. पूण तेजें हें स्वप्न अर्दी उरलें आनीक तो आमचे मदीं आज ना. ताका लागून म्हाका खूब दूख जाता कित्याक कोणाकूच अशें जावपाक फावनाका. आनीक गंदेश सदांच तेजे कडेन झगडटालो. तेणी सांगली म्हणून सांगता खरेंच झगडटालो. हांवें स्वता हांवें बी पळयल्लें आसा. ते प्रेमान झगडटाले हय खूब झगडटाले. एकदां अशें जालें की गंदेशा आयल्यार चड राग येतालो ते किलो कमी येतालो. गंदेश तेजे कडेन वायस चॅरपर्सन दोगांय आसले खरें पूण तो स्वता चॅरपर्सन जावन उठोन कॅबिनांतल्यान भायर येतालो. पूण ताका अशें हें नासलें की आपूण चॅरपर्सन म्हणून. पूण ते झगडटाले बी आनी ते बरें जाताले तेतून म्हाका कांय हें ना. पूण एक विचार एक दीस म्हाका असो हांवें पळयल्लें आसा की तो चॅरपर्सन जावन तो भायर येयलो कॅबिनांतल्यान कित्याक आमगे हे वाडत अशें म्हूण. आनी हांवें म्हणलें कित्याक सीपी तूं कित्याक भायर येयलो. हें ना म्हणपा लागलो गंदेश बाब बेश्टो आपल्या कडेन वाद करता म्हणपा लागलो. म्हणून आपूण भायर येयलो म्हणपा लागलो. खरेंच खूब सांगपा सारकें खूब आसा पूण हांव तेज्या आत्म्याक शांती लाभो इतलेंच म्हणटा आनी देव बरें. सगळ्यांक नमस्कार. मरण आनी जिवीत हें देवान आमकां सगल्यांक दवरलां. आयज ना फाल्यां आमकां देवा चडशीं वचोंकूच जाय. पूण आयज खरेंच व्हड दूख आमकां भोगता. बाकोल लक्ष्मण हांव ताका चड वळखना पूण आमगेर तो 2-3 फावटी येयला आनी तेणें म्हाका मामी हे उतरांनी जाप दिली. ताचो स्वभाव इतलो हालती ल्हान उतरांचो सगल्याच्या मोगाचो आनी जी वस्त देवाक जायी ती देव एक चोर येता आनी ते चोरून वता ते भाशेन देवान आमच्या लक्ष्मण बाबाक व्हेलो. हांव कांयच म्हणना पूण तेणें जे ह्या संवसारान देवान दिल्लें कार्य कितलें ल्हानपणी वेलें तें आमी आतांच सगल्याच्या तोंडांतल्यान आयकलां. आतांच म्हणटालीं तेच्या एकावंटांत 2000 लेगून ना. आतां आमी नियाळ करुया हो कसलो मनीस. हो एक दूत देवाचो आमकां एक नमुनो जण एकेकल्याक कित्याक ताणें जायतें बरें करून ह्या संवसारांत दवरलें. हें आमकां केन्नाच विसरूंक जावचें ना. ताचो उपकार दोळ्या मुखार येता. खरेंच जायत्यो बऱ्यो वस्तू ताणें आमचे मदें करून दवरल्यात. ही एक आमकां देख. ताच्या वरवीं आमी जे वस्तू ताणें ल्हानपिकायेन केल्यात तेच भाशेन जे कार्यकर्ते आमी वावुरता आसतना कसलोच भेदभाव करनासतना जे भाशेन पयशांचे आशेचो न्हय आमकां जायती पयशांची आस आसता. हे एक आमकां व्हडलें भाग आमच्या भावान करून दवरलें. आमच्या दोळ्या मुखार दाखयलें पयशो जावन आसा एक वायट जे कोन्यो आपल्या मोगान दुसऱ्याची सेवा ल्हानविकायेन करता हेंच जावन आसा देवा फुड्यान आमकां एक व्हडपण. आनी हें आमच्या भावा लक्ष्मणान केलें. तर हांव देवाक आर्गां दितां आनी ताका वाखाणटां आनी इतलेंच मागतां आमच्या लक्ष्मण भावाक सर्गीचें सूख. आनी तो खरेंच हांव स्वतान सांगता तो देवा फुड्यान देवाक रूप पळयता आनी सगल्या भक्तां बराबर देवाक महिमा दिता. हें हांव म्हणटा. खरेंच काळजाक खूब दूख भोगल्या. सगल्यांच्या काळजार एक चिरो दवरल्या भाशेन जाला. जेन्ना म्हजोय पूत आसलो हॉस्पिटलांत त्या राती कित्या लागून गेल्लो आनी तेणें म्हाका म्हणलें मामी हे भाशेन जाला. खरेंच काळजाक
भालो तपलो कित्याक मामी म्हणून तो एक उतर म्हणटालो मामी ही उतरां तेजी मोगाची काळजाक खरेंच पोसतात. तो देवान आनी एक फावटी म्हणटा कितेंय मनीस वचत काय तो चुकला जाल्यार दोनया ह्या आमच्या मागण्या वरवीं तुजो वैभव आनी तुजें रूप पळोवंक ताका फावो कर म्हूण हांव मागतां. थँक्यू. सगळ्यांक नमस्कार. मरतो म्हणून कोणी मरत नाही आणि एकदा का मरण निश्चित झालं की ते सर्वसाक्षी परमेश्वर सुद्धा अडवू शकत नाही अशी एक उक्ती असत. बकाला बाबतीत त्यांचं घडलं. आयतार तारीख 15 रातची 9 जावन 22 मिनटं जाल्ले. किनले निराकार देवालयाच्या रंगमंचाचेर नाटक आसलें आनी हांव नाटकां वचपाची तयारी करतालो. फोन आयलो. पिप्यानान मुगे फोन घेतलो आनी बाबा म्हणपालो फोन आयला. हांवें फोन पळयलो. नांव लक्ष्मण बागी. म्हणले काय म्हाज्या हेणें कित्याक फोन केलो घेतलो रिसीव केलो. अनिल बाबून बरोवलो. ते फोटो धाडल्या तुका हांव बरोवलो 2. हांव काणकोण शिगमोत्सव समितीचो सचिव. 17 तारखेर आनी 18 तारखेर 2 दीस काणकोण शिगमोत्सवासाठी प्रोग्राम आसलेलो. आनीक काणकोण शिगमोत्सवाची परंपरा आसा की काणकोणच्या ज्येश्ठ नागरिकांचे ह्या उत्सवाच्या दरम्यान आमी सत्कार करता. ह्याचे चेअरपर्सन ताका सांगलें तुवें 1-2 नांव दी रे म्हणून. खूब पयलीं सांगलें आज दिता फाल्यां दिता म्हणून तेणें दिलो. 14 तारखेर हांवें ताका मेळून याद केली. सेपी मातशें तें नांव दिना जाल्लें. आतां 17 तारखेर प्रोग्राम सगळें करपा जाय न्ही. हांव दिता बरोबर. आनी ती नांव तेणें म्हाका ते दिसाक धाडलें. 9 जावन 7 मिनटान म्हाका तेणें वॉट्सॅप केलें आनी 9 जावन 22 मिनटान म्हाका तेणें कॉल केलें. 5 मिनटां उलयलें आनी हांवें ताका सांगलें सगळीं सरपंचांक झेडपींक आनीक चेअरपर्सनाक आमी लेटर केला इन्विटेशनाची. बाकी सगळ्यांक धाडून दिल्या रे. तूं फाल्यां कॅबिनान आसतलो. हय म्हणलो फाल्यां पूण आसा. आनी म्हणलें भविश्य येता तें इन्विटेशन लेटर तुका आसता घेवन दिवप. हां या म्हणपालो आसा बसून उलया म्हणपालो कॅबिनान. बरो तूं या म्हणपालो एक फावटी शिकून बरें बेगी सक्सेस करया म्हणपालो 2 दिसान. ओके म्हणलें बरें. हांव म्हणलें मातशें नाटकां वचपा भायर सरला. हां चल म्हणपालो लागलो. काल म्हळ्यार मुगे नाटक आसलेलें पयलीं दिसाक. काल म्हणलें तूं नाटकां येयला इन्विटेशन ना रे मातसो बिजी उलो ताका लागून पावलो म्हणपालो. हांव म्हटलो नाटकां गेलो. सॉरी हांव असो बसलो रत्नाकर दुर्या म्हणून बसलो. नाटक स्टार्ट जाल्लें आनी तेजे पयलीं रमबाब उठोन अकस्मात गेला. हांवें पळयलें ताका गेलो तो कित्याक गेलो तो खबर ना. खंय कामां गेलो आसतलो म्हजो. आनी मिस सायडीन रत्नाकर दुरी बसलो एक्स चेअरपर्सन. अकस्मात तो उठला आनी गेलो. खबर ना कित्याक म्हणटा. आनी हांव नाटक पळयता. नाटक स्टार्ट जावन 1-15 मिनटां जाल्लीं. आमचोच राजेंद्र गोसावी म्हजे कडेन आयलो आनीक अनिल म्हणपा लागलो बकल गेलो म्हणपालो. म्हणलें कितें बकल म्हणपालो गेलो. वगैरे मारलो म्हणलें कित्याक कितें म्हणलें कितें म्हणलें मारला रे म्हणलें. ना पळय म्हणपालो रत्नाकर दुरी सुद्दां हांगा बसलो तो म्हणपालो गेलो. मंगेश दुरी तो थंयच्यान उठून गेलो. हांव अनएक्सपेक्टेड म्हाका सामकें हांव कांय बिलीव म्हणटा तशें विश्वास बसना की हें खरें काय म्हणून. 9 जावन 22 मिनटां ते 9 जावन जवळ जवळ 29 मिनटां म्हणल्यार हांव ज्या मनशा कडेन उलयलां तो मनीस गेलो. हांव पाटणेसान केल्ली पावती आसा आनी डायरेक्टली गेलो अशें शक्य मनाक पटना. केन्नाच हें कोण मान्य करूंक शकच ना. हांव उठलो आनी हांवें बबेशा फोन केलो. अरे बबेश म्हणलें इतलें म्हणलें हांवें फोन घेतना तें कळ्ळें आनी वय म्हणपालो अनिल खरी खबर. आपूण म्हणपालो हॉस्पिटलांत आसा आनी तेच कडेन आसा म्हणपालो कांय ना. तशी स्कूटर स्टार्ट मारली. 3 दिसान हांवें हॉस्पिटलांत गेलो. मागीर फुडलें सगळें तुमकां खबर आसा खूब लोक जाले. बकल आमचे मदल्यान गेलो. काणकोण शिगमोत्सव समितीचो तो स्वागताध्यक्ष आसलो. तेन्नाच आमकां सर मेळ्ळो आनी आमी सरा कडच्यान सगळें डिस्कशन केलें आनी आमी शिगमो 2 दीस एक कंडोलन्स एका बकलासाठी म्हणून आमी 2 दिसाचो शिगमो कॅन्सल केलो. काणकोणचो प्रथम नागरीक चेअरपर्सन खुबश्यो गोश्टी आनी तेच पेक्षाय फुडें वचून एक मनमेळावो मनीस एक सर्वगुण संपन्न असो मनीस सरान सांगले ते प्रमाणे एक अष्टपैलू कलाकार. तो एक बरो नाट्य कलाकार बऱ्यापैकी. कित्याक आमी पयलीं
ह्याच संवसार पाडव्याक जेन्ना पळय पारोळ नाटक जाताली तेन्ना आमी ती पळोवपाक वचपी बकल परिचय रिलेशन आनी संपर्क हालींच आयला आनी 4% जातकीच चड जालो असो मनीस आयज आमचे मदीं ना. हें दुख्ख पचोवपा साठी उलोवपाक खूब आसा पूण टायम जाला तेन्ना एक सर्वसामान्यांतलो सर्वसामान्य मनीस आनी एक गरीब घराण्यांतल्यान उंच चडपाची आतां जी पायरी झेप घेतालो असो मनीस आयज आमचे मदीं ना. तेचे कुटुंबाक तेजें पळय हो येदोळी दोंगरा सारकें दुख्ख जालां तें दुख्ख पचोवपाची तेजे कुटुंबाक सर्वसाक्षी परमेश्वरान शक्ती दिवची अशें हांव परमेश्वरा कडेन मागतां. आनी काणकोण शिगमोत्सव समितीच्या वतीन आनी म्हाज्या पर्सनली स्वताच्या कुटुंबियाच्या वतीन हांव ताका श्रद्धांजली अर्पण करतां. देव बरें करूं. सगळ्यांची भाशण जातकच आमी एका कन्क्लुजनाक येवया मरे. म्हाका दिसता रमबाबान सांगलें पासून न्ही ताज्या अकावंटाचेर 2000 सुद्दां नाशिल्ले. म्हणजे असो जर ते खरें आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो मनीस कितें आसूं शकता ही आमी एक विचार करूंक शकता. त्यामुळे आमी श्रमधाम कन्सेप्टांतल्यान जे आसा न्ही आमी घर बांदताच. त्यामुळे हांव बरेंच हांव बी आमी फाटीं सुद्दां म्हणलें ताका ताणें म्हाका आपल्या आगोंदा एक आपल्याला प्लॉट आसा आनी हांवें सांगलें तुका तुजो श्रमधाम न्ही तूं म्हळें तूं बांद तुका जाय ती मदत करता अशें हांवें ताका म्हणिल्लें की नगराध्यक्षाचें घर श्रमधामान बांदता अशें जावचें न्ही अशें म्हणलें तुका सांग. मागीर हळूच ताणें मिडियाक सांगलें ना सरान आपल्याक सांगलेलें आसा म्हणजे आपूण तो तुका जाग दाखयता अशें मिडिया कडेन तो डिस्कस केल्लें. त्यामुळे म्हाका दिसता आज तो ना. त्यामुळे ताज्या आमच्या सगळ्यात म्हणजे कार्यकर्त्याचे हाचे खातीर म्हणजे आमी कुटुंब न्ही सगळे म्हणजे कुटुंबाचो प्रमुख म्हणून तुमी म्हाजी जबाबदारी दिली आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता आमी 12 दीस जातकच रोखडेच ताचे 12 दीस जातकच सगळे कार्यकर्ते मिळून जे आसा न्ही तागेले अवघ्या एक 25-30 दिसां भितर आमी घर बांदपाचो एक संकल्प घेवया. करया न्ही तुज्या घरा कडेन उलया तुज्या आवय कडेन उलया आमी येता तेन्ना ताका तिका काय लागता अशें ना रामूय तसो डिसिजन घेवपाची स्थितीक ना. त्यामुळे आमी सगळे कार्यकर्ते मिळून जे आसा न्ही म्हणजे पाळोळची ब्राह्मण गांव म्हणजे आमी आमच्या हातूंत फाटले कन्सेप्ट कित्याक गांवपण मनीसपण आनी गांवांतल्या लोकांक काम करपाचें गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेवन जे आसा न्ही पाळोळच्या सगळ्या लोकांक विश्वासाक घेवन एक दीस केन्ना बसया आमी असो बरो दीस पळोवन जे आसा न्ही त्या घराचो प्रारंभ करुया आनी तें घर अवघ्या 1 म्हयन्यांनी तें घर बांदपाचो आमी संकल्प करुया. हांव म्हजे वतीन जे आसा न्ही पूर्ण आर्थीक जी सपोर्ट जो दिवपाक जाय म्हणजे हांव 1-2 म्हयन्याची सॅलरी सुद्दां जे आसा न्ही पूर्ण ह्या सगळ्या कामाक दिवपाची म्हजी तयारी आसा. आनी त्यामुळे आमी करुया आनी तातूंत एक बरो मेसेज आमी आमच्या कार्यकर्त्यां भितरच आमी दिवया. किंवा बाक्कला सारके अशे कितलेशे बाक्कल आसतले आमकां आसतले की आपली दुख्ख पिडा सामाजीक काम करता करता दुख्ख पिडा आमी सांगना आनी त्यामुळे ते ओपन जावचे म्हणजे बाक्कला सारके अशे घुटमुळेत रावचे न्ही अशें ह्या खातीर जे आसा न्ही एक मेसेज आमी दिवया. आनी बाक्कलाचें घर जें आसा न्ही की आमी ताजे 12 दीस जातकच जे आसा न्ही आमी एक बांदपाचो सगळ्या कार्यकर्त्यांनी निर्णय घेवया आनी फुडल्या 1 म्हयन्याक तें घर कंप्लीट करपाचो संकल्प आमी ह्या दिसा घेवया. ह्या शोकसभेक तुमी सगळे हांगा तुमचे कार्यकर्ते मान दिवन आयले आनी आपली श्रद्धांजली उतरांनी तुमी वायली आनी त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे भारतीय जनता पक्षाच्या वतीन हांव धन्यवाद व्यक्त करतां आनी बक्कल बाबाच्या आत्म्याक शांती मेळो अशें हांव मागतां आनी बारीक अशी शोकसभा सोंपली अशें जाहीर करतां.